नाका तू पिशे लागई नाका तू काजुल्या जणाएंगे तू मोरिये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्या ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेचे जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणीक जिवीत लावता जणाएंगे तू मोरिये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लावता मन तो वोडता गरम्याचो हंकार तो मोडता कष्टानी दुखानी सांगाता शेता सदांच तो रावता पाक्याचे मन तो वोडता गरम्याचो हंकार तो मोडता कष्टानी दुखानी सांगाता शेता सदांच तो रावता सांबळ दर्या एकाच उतरान शांत तो करता जणाएंगे तू मोरिये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लावता द्वेषाच्या काळजान मोग परता अशुद्धात्म्याचो नाश करता सळवून करगून उलो मारताना आधार तो जाता द्वेषाच्या काळजात मोग भरता अशुद्धात्म्याचो नाश करता सळवून करगून उलो मारताना आधार तो जाता मेल्लेल्या कुडी जीवान भरून अजाप तो करता जणाएंगे तू मोरिये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्या ताणे केलो आपणा कालतो जिविताक सुशेग तो दिता कुरपेची जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासणी जिवीत लावता जणाएंगे तू मोरिये तुझो पूत कितलो वरतो संसारा जीव दिवच्याक ताणे केलो आपणा कालतो जिवीत
ताक सुशेग तो दिता खुरपेचे जर तो वाळयता ताच्या उतरांनी सासमी जिवीक लागता रोसाची सांसोबोंग जमलेल्या समयस्त मोगाच्या ओवळ्या लागी मोगाची विनंती रोसाचें कार्य सुरवातचे फुडें होरेत बेसावाक उबो जातलो सर मलगड्यांची बेसावां घेवन रोसोचो संभ्रम सुरवातच्या होरेत आशेता ते देखून जमलेल्या समयस्त कुटुंबाच्या लक्षिल्ल्या सैर्यांनी मलगड्यांनी मुखार येवन होरेताक बेसाव दिवचें आनी रोसाच्या संभ्रमी घडयेक आयतें करचें कार्य सुरवातल्या उपरांत जराल बेसाव मात्र आसतलें त्या देखून सकट कुटुंबादारांनी मोगान मुखार येवन होरेताक बेसाव दिवन रोसाक आयतें करच्याक विनंती करता पयले विनंती करता होरेत असो बापय आवय देखून तुम्ही मुखार सरचें बेसाव दिवचें त्या उपरांत सकट कुटुंबाच्या मलगड्यांनी मुखार येवन होरेताक बेसावांनी नेटोवचें रोसाच्या घडयेक आयतें करचें
Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. His love for all is everlasting. His throne is fixed in heaven. Over all His kingdom He rules in splendor. His mercy holds His children. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor
does He avenge our transgressions? Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever.
गोपान राको नासा तुका बाई लग्ना सखराम ताता मिये कुटुन हो काल्नु रोजाउ छे केदना गाई खैया सायगो तू स्वप्नातले छेडुंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला खैया सायगो तू स्वप्नातले छेडुंगो शेक अकरे सुवलो मोगा सुवलो जे कोणाक बे साऊंड दिवंक बाकी आसा देखील मुखार सरचे जितचे फ्रेंड्स मस्तजन आसात विथ ब्लू शर्ट थीम ड्रेस सगळ्यांनी एक वर मुखार येवंची हांव विनंती करता तुझे काळीज तुका लेता हाय उडकाणा मारून गाना गाता बाय तुझे काळीज तुका लेता हाय उडकाणा मारून गाना गाता बाय किते करूं हांव पिसो जाला हांव तुका लागून चिडवा तुका लागून कैया साय गो तू स्वप्नातले चिडूंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला कैया साय गो तू स्वप्नातले चिडूंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला रुपणे तुझे बोवा पुरबाय गाना गाता हांव तुका चिंतून रुपणे तुझे बोवा पुरबाय गाना गाता हांव तुका चिंतून ये बाये तू काळजांत म्हज्या आरान म्हाका गे गोपान तुज्या खंय आसाय गो तू स्वप्नातले चिडूंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तू स्वप्नातले चिडूंगो तू तुझी सोबाय पडून हांव पिसो जाला जाली म्हाका येवन खुशी खाजराची पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पूण सूख म्हाका ना न्हीद सारकी पडाना स्वप्नांत जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोती रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक पुरबायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे माणिक पुरबायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे मोटार कारारी भोवन सगळो घाम पाटी घरा वेताना मायन म्हाका चोयले सत सांगले माफ मागले आनी चेडवाक दाखयले रोजलीन म्हज्या मोगाचे
मेजबान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रुजलीन म्हज्या मोगाची check check hello check test hello mic testing check hello check test hello check रोसोची सांज बोंग जमलेल्या समयस मोगाच्या वोवळेलागी मोगाची विनंती भोवमोगाचो संप्रदायिक कार्ये रोसाची सांज सुरुवात घालच्या काशेतावन त्या देखून मोगान जमलेल्या मनाच्या वोवळ्यांनी दैकर्न मोगाची बसका स्वीकार करण हे रोसाचे कार्ये रोसाची सांज भोव सोबितरान सुरुवात करच्याक सांगत दिवच्याक तुमचो सहकार हांव आशेतां त्या देखून दैकर्न हेणे तेणे असलेले न्ही दैकर्न बसका स्वीकार करण हो रोसो सुसंभ्रम सुरुवात करच्याक तुमचो सहकार आमकां दिवचो थँक्यू देव बरें करूं A very good evening, ladies and gentlemen. I said good evening. म्हाका जाप मेळो ना. Good evening. देव बरी सांज दिवं भोव मोगाच्या मानेस्तनो मानेस्तिनीनो आनी संजेचो हो सोबीत वेळ ह्या अंगणांत करसूनच्याक जमलेल्या समेस्त मोगाच्या इश्टनो कुटुंबदारांनो आनी इश्ट मंत्रांनो उदेताना तो तामचो सूर्यो आशा उदेता पळयतना ती संद्रमाची सावळी आशा उदेता ऐकतना ते कोगळेचे गायन आशा उदेता आणि फांगताना ते सूर्या किरण आशा उदेता आणि मग असली सी एक आशा किरलेली आमच्या मोगाच्या जितूच्या काळजान जितनाच्या काळजान आशा जावन असली अंकवारपण सणून कुटुंब जिविताक वेंग मारची आशा जावन असली लोरेना सवे लग्न बेसांत एकवटची वडिलांची परवानगी घेवन सामाजिक गरजां प्रमाणे मातृमणी सक्रमेंत जोडच्याक आयचो होरेत जितन आयतो जाला आसता आज हांगसर तुमच्या समेस्तांच्या मोगान आनी हजरपणान रोसोसो संभ्रम हांगसर संभ्रमच्याक आमी समेस्त हांगसर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान हांव मोगाचो येवकार मागता अभिमान घेवन तुमकां समेस्तांक हांव मोगान स्वागत करता कार्याक सुरवात करया तर एक गट्ट ताळयो आमी दिवया ताळयो मात पेरी पेरी पावस पडले बरी पडलो एक गट्ट ताळयो दिवया आंगी मोगचनो थँक्यू देव बरें करूं मोगचनो वट्टाक सोबाई गुलाब फुलांची आकाशाक सोबाई त्या पुनवेच्या संद्राची दर्याक सोबाई उपयोगच्या लारांची तर मोगचनो या सगळ्या संभ्रमाक या रोसाच्या अंगणाक सुरंगार आयिल्ल्या ह्या वेदीक सोबाय कोणाची आयचो होरेत जितनाची तर तुमकां त्रास नांजल्यार एक गिडीभर आमी समेस्त उबीन जावया मोगान आमी आयल्या तो मोग आमच्या तोंडातल्या हास्यांत आमी बदलोवया इल्लोसो हांसो दिवया हात कालित आसात मो वय मो दोन्ही हात आमच्या सांगात मेळोवया घट्ट ताळयो दिवया आणि याचो होरेत जितनाक त्याच्या कुटुंबदारां बरोबर हांगसर स्वागत करया कम ऑन हियर वी गो पुट योर हँड्स टुगेदर लेट्स प्लीज वेलकम जितिन कम ऑन सक्टा तोंडार हांसो घेवन काळजान संतोष घेवन आयचो होरेत सव्या सट्टा होरेत जी तुझ्या तोंडार हांसो पळोवन तुमकां खुशी जाली गे तुमी उलयचे खुशी जाली गे खुशी जाल्यार गट्ट ताळयो आयच्या होरेताक आमी दिवया आनी एक घडीभर आमची बसका आमी स्वीकार करया एक घडीभर बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता वय मोगचनो ह्या कुटुंबाची आसा आमकां वळख एक आपुरबायेची वोवी अशी आसा फुला भितर फुल गुलोब जडाचे कुटुंब मोगाचे आमच्या होरेताचे वय कुटुंब मोगाचे आसा आमच्या होरेताचे कुटुंब आमकां मोगान ह्या कार्याक आपोवन दिल्लें कुटुंब हांगासर आसा होरेताच्या ह्या बगलेक आसा ह्या कुटुंबाचो वडील कुटुंबाचो येजमान कार्याचो कारभारी मनीस जॉन कोरेया तशेंच त्या बगलेक आसा होरेताच्या मोगाची आवय
ಮನಸ್ಸಿನ ಮೆಲ್ಸಿಕೊರೆಯ ಮೊಗಾಚಿ ಪಿಟ್ಟಿಬಾಯಿ पळ्या इल्लसो हसोदी पळ्या येस तांगे गट्ट ताळयो दी हांगे मोगाचनो येस आणि हांगासर या बगलेकाचा होरे तसो मोगासो भाऊ मॅक्विन इल्लसो हसोदी येस कमान ताका हे गट्ट ताळयो दिव्या बाबाच्या रोसात तोय संतोषान आसा आणि मोगाचनो हांचे मदगात आसा एक रायकुवर जशें त्या अंतराळार पुनवेचो संद्र सोंपता तशें हांगासर या सगळ्या रोसच्या अंगणान सोंपता इसो होरेत जितन खुशी जाली जाल्यार एक दोन गट्ट ताळयो ताकाय आमी दिवया थँक्यू देव बरें करूं तर मग चलो हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो येवकार मागता अभिमानान परत तुमकां हांव स्वागत करता प्रत्येक जावन हांगासर हजर आसात बज्जोडी बाळोक मरियेच्या फिरगजेचे लोकमोगाळ विगार बाप मनादीक बाप डॉमिनिक वास फादर तुमकां कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो येवकार हांव मागता तर मोगाच्यो ताळयो विगार बापांक आमी दिवया मोगाचो येवकार तांकां आमी मागया संगी आसात वाडयाची गुरकार्न मानेस्तेन जुलियाना मेनेजेस तुमकांय हांव मोगाचो येवकार मागता एक बडे उबे रावचे खंय आसात येस तुमकांय मोगाचो येवकार आनी मोगाचो न्हू जमलेल्या तुमकां समेस्तांक परत मोगाचो येवकार मागता स्वागत असो संकेत जावन घरचो यजमान आनी यजमानी मुखार सरतात हातीन पानपड उदक घेवन तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागतात तुमकां समेस्तांक पानपड उदक आयलें पावलेंगे देव बरें करूं म्हूण गट्ट म्हणयांगे देव बरें करूं म्हणटा तर जमलेले समेस ओवळ्यांचे तर्फेन वाडयाची गुरकारनीन दयकर्न मुखार सरचें आनी पानपड उदकाचो मान तुमी स्विकार करचो समेस्त ओवळ्यांक पानपड उदकाचो मान स्वागताचो मान हांगासर वाड्याच्या गुरकारन मुखार सरता आनी स्विकार करता दोन मोगाच्यो ताळयो गट्ट ताळयो वाड्याच्या गुरकारनी पान पडूत कसं स्वागत मागता देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं थँक्यू देखून तुमी तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता आनी मोगाचनो संजेचो हो वेळ संजेची ही घडी त्या देवान आईच्या होरेताक निर्मिल्ली ती घडी फुडाराची विसवण आईच्या होरेतान केल्या मातृमनी सक्रामेंतो जोडूंक वेता आसता अंकवारपणाचो संकेत आज हांगासर रोसोचो संभ्रम तो संभ्रमता देवाक तो अर्गां दिता कीर्तनगार आपल्या कीर्तनांत अशें गायता अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन मोजे उपकार तुजो बावडून भोरला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सुमिया आयच्या होरेत सवे देवाक आमी अर्गां दिवया एक घडीभर उबीन जावया मागण्या वेदींत वांटेली जावया विनंती करता वाड्याचे गुरकारन संगी वाड्याचे प्रतिनिधी आनी वाड्यागारांनी कुटुंबादारांनी मुखार येवचे आनी ह्या मागण्या वेदीचे मुखेलपण हांगासर घेवचे बगेन कुर्साचे कुरवेन न्यूअर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन सुमीच्या बुडव्यान मुरयेक बरी खबर हाडली नमान मुरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेज आपले सुम्याची साकन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेज आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेज भाग्यवंती देवाचे माये आमापासून विनंती कर मागया ये सोम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या
ताच्या कश्टांनी कुर्सोवरवी जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पवोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आज जितनाच्या रोसाचो संभ्रम ह्या कार्यान ताका सांगात दिवचे खातीर आमी हांगासर जमल्या. हातूंत भाग घेवंक आमकां संतोश. हांव कुवारपणाच्या जिविताक आदेवस मागून लॉरेना संगी कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक फुडें सरता आसतना तांचो लग्न बांद घट जावन दी. विश्वासपणान तांचें लग्न जिवीत सदांच देवाक आनी पेल्याक मानवोवचें तसलें जावन जियोवच्याक सर्वेस्पोर देव ताका बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागया. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सांब पावलान कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेचें दयाळायेचें दिनपणाचें मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोक्साने सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोक्सान्या बरी जावं. पूण हे सोर शेगून अप्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मोनाची तुमी जाया. देवाचें उतर हें. एक घडीभर बसा तुमी. नवऱ्यानी बसयेत. मोगाच्यानो थोड्या वर्सां आदीं म्हाका एक काजाराचें इन्विटेशन कार्ड मेळिल्लें आनी त्या कार्डाचेर अशें इन्विटेशन छापिल्लें. वी कॉर्डियली इनवायट यू फॉर द वेल्डिंग सेरेमनी ऑफ जेसन विथ जनिता. हे वाचले सगळे आंकांतले आनी ताच्या फ्रेंड्सांनी ताका फोन करून सांगलें जेसन कितें छापलाय तुवें. वेडिंगाच्या बदलाक वेल्डिंग म्हूण तुवें छापलाय. हें मिस्टेक. देखून परत तें कार्ड परतून प्रिंट कर. देखून जेसन म्हणालो हें प्रिंट मिस्टेक न्हय स्पेलिंग मिस्टेक न्हय. बगार हांवें जाय म्हणून हें छापलां आनी तातूंत गूंड अर्थ आसा. कसलो तो गूंड अर्थ. 2 लंकडा कुडके आमी सांगाता हाडटा आसतना थंय आमी ते वेल्ड करता आसतना त्या वेल्डिंगा उपरांत ते 2 कुडके न्हय बगार एकच कुडको जाता. आनी तो एक कुडको केदोळ मुशेर तें वेल्डिंग आसा तेदोळ मुशेर तो उरता. एकटी वेल्डिंग कुंबू जालें या तुटलें तेन्ना ते परत्यान ते 2 लंगडा कुडके विंगड जातात. लग्न बांद म्हळ्यार असोस. लग्न बांदांत दोगां व्हंकल आनी न्हवरो आनी ह्या लग्नांत जितन आनी लॉरेन ही जावन आसा 2 लंगडा कुडके. आनी तांकां सांगात हाडचें कोणें तें वेल्डिंग जावन आसा देव. देवानूच तांकां सांगात हाडलें. आदी मागा उत्पत्ती ग्रंथांत आदांक आनी येवेक देवानंद तांकां रसयल्लें आनी तांकां सांगात हाडलें. आनी आदांव येवेक पळयल्ल्या क्षणां म्हणालो हें जावन आसा म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस. आनी देवान तांच्या एकवटाचेर आशिर्वाद घालो आनी देव म्हणालो ह्या उपरांत एकलो दादलो सगळें सोडतलो आनी आपल्या बायले लागीं एकवटतलो आनी तीं दोगां एक जीव जावं पावतलीं. आनी हेंच जितनाच्या लग्न बांदांत घडतलें.
आनी आयज आमी वाचले वासाब तांच्या जिवनाक भोव लक्ती जावन आसा. सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता व्हंकले आनी न्हवऱ्या मदलें जीवन कसलें आसा जंय. मोग तांचो बांद जावन आसा जंय. आनी ह्या मोगाची लक्षणां कसलीं. पयल्या सुवातेर बोगसाणें, एकामेका सोंसणीकाय. बोगसाणें भोव गरजेचें. पापा फ्रांसीसी म्हणटा जर तर खंयचेंय लग्न बांद शाबीत आनी सोबीत उरा जाय जाल्यार तांणी एकामेका सद्दां सांगा जाय आय लव यू, एक्सक्यूज मी, मिस्टेक केल्या दोळा फॉरगिव मी, असले ल्हान ल्हान शब्द, आय एप्रिशिएट यू, अशें ल्हान ल्हान शब्द तांणी वापरल्यार खंडीत जावन तांचो दीस गेल्ले गेल्ले बरी मोग आनीक गूण जाता, लग्न बांद घट जाता. देखून सांत पावल कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत मोगाच्या विशयी सांगता. मोग जावन आसा सोंसणीक, मोग जावन आसा दयाळ, मोग मोसोर करिना, बगार सदांच तो बोगशिता आनी मोगांत रावता. तर हेंच लग्न बेस आमी लग्न जिवीत आमी जितनाक आशेवया. आज तो दुसरें मॅट काण्ण आसा. पोरुस तांचें करार जालें. पयलें मॅट रोस जावन आसा. दुसरें मॅट आनी परवां सोनवारा तिसरें मॅट अंतीम मॅट काण्ण त्या लग्न बंदांत लोरेना संगी एकवट आसतना आमी आमची मागणी ताचे खातीर भेटोवया. कित्याक म्हळ्यार लग्न बेंद साबीत आनी सोबीत उरा जाय तर मागण्याची भोव गरज आसा. तर हेंच मागणें ताका आमी भेटोवया आनी तांचें लग्न बांद तो लग्न बांद सदांच बाळून दी म्हणून आमी मागया. तुमची जबाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, लग्ना बेस स्विकार करून मुखार सरल्या जितन आनी ताच्या व्हंकले लोरेनाचेर तुजी दराळ आशिर्वादां वोत. तांकां सदांच तुज्या दैवीक मोगान बोर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमच्या न्हवऱ्या जितन आनी व्हंकल लोरेनाक तूं तुज्या कृपेन बर आनी तांची लग्नाची जिणी सुफळ कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, जितनाच्या आवय बापायक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर सांद्यांक ससनाचो विशेव दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, परवां संभ्रमचे लग्नाचें कार्य तुजे कृपेन यशस्वी कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या रोसाच्या कार्या मुखान तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. ह्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. जितनाचेर आनी ताच्या व्हंकले लोरेनाचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर तूं तुजी विस्नार बेसांवां घाल. पुरवां चलच्या तांच्या लग्नाच्या संभ्रमाचेर तुजी दया आसूं. हें प्रार्थना आमी करता काना शहरांत लग्न पवित्र केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नमन नमन तुका रोजार माये, आमा सरपातक्यांचे वोटशे काये, दयेन तूं पाव आमकां सर्गी राणी, जेजूच्या पावलांनी सलय माये. नमन नमन तुका रोजार माये, आमा सरपातक्यांचे वोटशे काये, दयेन तूं पाव आमकां सर्गी राणी, जेजूच्या पावलांनी सलय माये. भुरगीं आमी तिची रूपनेत्रीन दादीची, भावा भयणी सारकी कुटुंबांत एकठांय जाली. जेजू संगी तिच्या गोपांत एकवटलेली, बागी जुवांव संगी मायेक जल्मालेली. नमन नमन तुका क्रोजार माये, आमा सरपातक्यांचे
पोळशेकाये दयेन तूं पाव आमकां सर्गीराये जेजूच्या पावलांनी चलय माये नमान नमान तुका रोजार माये आमा सरपातक्यांचे पोळशेकाये दयेन तूं पाव आमकां सर्गीराये जेजूच्या पावलांनी चलय माये जेजूच्या पावलांनी चलय माये मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. थँक्यू. देव बरें करून दयकरन बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. बोवा पुरबायची मागणी विधी हांगासर मुखार सुन वेल्ल्या वडेचे गुरकार मानेस्तेना जुलियाना मेनेजीस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगात दिल्ल्या सर वाड्यागरांक देव बरें करूं म्हणटा. बोवा पुरबायचो नियाळ दिल्ल्या विगार बापांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी मगचे न्हू एकीनपणे ह्या मागण्या विधीन तुमी वांटेली जाल्यात तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. रोसाचो संभ्रम हांगासर मुखार सुरू येता आसतना मगचे न्हू ह्या रोसाच्या आंगणाक एक बरी कोबार अशी पावल्या. जितनाच्या रोसाच्या संभ्रमांत वांटिल्ले जावच्याक बचप्यांत हांव नवीन सैरी होकले गेले कुटुंब हांगासर येवच्याक आयतें आसा. तर बेंडानादान ताळयांच्या शिवरान बोवरत्या मोगान सक्कड नव्या सैर्यांक हांगासर स्वागत करच्याक आयतें जावया विनंती करता. घरचो येजमान आनी येजमानी दयकन पानपड उदाक हांगासर घेवन नव्या सैर्यांक स्वागत करच्याक आमी आयतें जावचें. मोगचे नवीन सैरी हांगासर येत आसतना आमी कितें करूंक आसा वगत बसूंक आसा नांगे घट्ट ताळयो दिवंक आसात. ताळयांच्या शिवरान बेंडाच्या नादान बोवरत्या मोगान नव्या सैर्यांक हांगासर आमी स्वागत करया. Come on, दोन घट्ट ताळयो दिवया सेकंड नव्या सैर्यांक बचप्यांत हावन होकले गेले कुटुंब नवीन सैरी. बोमोगान या रोसाच्या अंगणाक येत असताना वगत बसच्या नाका मोगाचे नो आमचो संतोष आम्ही व्यक्त करया. सकंड नव्या सैर्यांक मोगान हांगासर स्वागत करया. खनान मनान आणि गौरवान सकंड नव्या सैर्यांक हांगासर स्वागत करया. Come on, सकता दोन गट्ट थाळयो सेकंड नव्या सैर्या. मोगशनो जशे फांत्या वेळी कोगळेचे गायन सकाळींक संतोष हाडटा या सगळ्या रोसाच्या अंगणाक सक्कड नव्या सैर्याने संतोष हाडला. सक्कड नव्या सैर्यांक कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो येवकार मागतात. घरचो येजमान आनी येजमानी मुखार सरचे पान पडू दाग देवन सक्कड नव्या सैर्यांक मोगान स्वागत करचे. दोन घट्ट थाळयो दिव्या मोगचनो सक्कड नव्या सैर्यांक.
पानपडोत आयले म्हणटात पावलेंगे पावले. थँक्यू. देव बरें करूं. मोगाच्या नव्या सैर्यानो ऐन वेळार तुम्ही आयल्यात. होरेताक येदोळो सक्टांनी बेसांव दिवन जाला. आतां सक्कट नव्या सैर्यांनी होरेताक बेसांव दिवचें आनी होरेत सवे एक ग्रुप फोटो कान तुमकां म्हणून अमनत करून दवरली मोगाची बसका तुम्ही स्वीकार करचे. पयलें होरेताक बेसांव दिवचें ताचे सवे एक ग्रुप फोटो काडचे आनी बसका स्वीकार करची. थँक्यू. देव बरें करूं. देखील मुख्य बसका स्वीकार करच्या सकट नव्या सैर्यालेगी विनंती करता. मोगचनो तुमकां त्रास ना जाल्यार गट्ट ताळयो परत आमी नव्या सैर्यांक देवी आंगी मोगान घनान मनान आनी गौरवान सकट नव्या सैर्यांक मोगसो येवकार आमी मागता. मुख्य बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. Thank you. देव बरें करूं. And ladies and gentlemen, there is a beautiful saying. एक बोव वापुरबायची सांगणी अशी आसा. When you kneel down before God, God stands up for you. And when God stands up for you, no one can stand against you. जेतना दिंबेर पडोन देवा लागीं तूं मागताय, तेन्ना देव तुजे बगलेक उबो जातलो. आनी जेन्ना देव तुजे बगलेक उबो जाता, तुजे विरोध रावन कोणूच आसचो ना. आमची मागणी आमी देवाक भेटयली. मलगड्यांची बेसामां आयच्या होरेताचेर देवले. सगळ्यांची बेसामां आयच्या होरेताक गरज आसात. तर जराल बेसांव दिवच्याक देवाचे बेसांव दिवच्याक आमी आयतीन जावया. एक गिडबोर समेस्तां उबेन जावया. विनंती करता मनादीक बाब डॉमिनिक वास देखील मुखार सर आयच्या होरेताक देवाचे बेसांव आमी समेस्तांच्या तर्फेन दिवच्याक.
तुमचो उजवो हात फोरेताचेर तुकोल दरया. सुमिया जेजू, आज तुझे बेसाव आनी आशिर्वाद आमी जितनाचेर मागता. आज या रोसाच्या कार्या वेळार आपणाकच लग्नाच्या बेसाक तो तयार करनासा. तुझ्या बेसावांची अदीक ताका गरज आसा. लॉरेना संगी लग्नाच्या बेसांत एकवट आसतना तो मोगासो बांद ताणें जिवंक आसा आनी तांच्या लग्ना बेसांत उपजोवच्या भुरग्यां बाळांक ताणें बऱ्या तरान सांबाळून ताचें कुटाम एक भाग्यवंत कुटाम नजरेच्या कुटुंबा बरी बांदूंक आसा. तर सुमिया जेजू, तुजो हातू सावन जितनाचे तुझे आशिर्वाद घाल. ताका तुज्या देण्याने बर, ताका बरी भलायकी, तूं शांती समाधान ताच्या जिवनांत दी आनी जितन लॉरेना संगी लग्नांत एकवट आसतना तांचें लग्न जिवीत मोगाचें, स्वस्तिकायेचें, भोगसनाचें एक सर्गस जावं दी म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात सर्वेस्पोर तुमचे सुवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्रोत्मो जितनाचेर आनी आम्हा सुमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. थँक्यू फादर. देकर नमस्कार स्वीकार करच्याक विनंती करता. थँक्यू. देव बरें करूं. आनी मग रोसाचे हे आंगण, रोसाचो हो संभ्रम आनी रोसाचे हे कार्य म्हणटा आसतना मोगान आमी जमल्या, वेळार आमी जमल्या. हे रोसाचें कार्य आमच्या संस्कृतीचें दायज अशें म्हणटा आसतना तुमकां कितें उडासाक येता? कितें उडासाक येता? वो जें उडासाक येता तितल्यान सगी रोस म्हणटा आसतना कितें उडासाक येता? खाली वो जें मात्र गे नारळ, मागीर कुवाळो, मागीर उंडो, मुडो. ओके, म्हाका उंडो म्हणल्यार बरें ऐकलें. ओके, मुडो, मागीर आदाळो, कान्ने, तितल्यान सगी दुकोर, रांदवय. ओके, मागीर कळ्ळें? बोकरो, बोकडी, पोपळां. ओके, हें पुरो वोजांत आसचें. पूण रोसाची संस्कृती आटपून आसा वोवयो आनी वेर्सांत. वयमो कितल्या जाणां वोवयो कळीत आसात? वाव, व्हेरी गुड. वेर्स कितल्या जाणांक कळीत आसात? नांगे. पोदां कितल्या जाणांक गोत आसात? आबा, पोदां मोस्त जाणांक गोत आसात. रोसाच्या संस्कृतीन गांवची थोडी पोदां आसात. गव्यांगी, गव्यांगी नाकागी बारा सोरोन आले बरपुंडू येता म्हणूंक नाका. म्हणयांगे म्हळ्यार सक्तानी मुनाचे जितूक संतोष जायचे जायत गे. कमान हेवी गो. बारा सोरोन तेरा लागली गे माय, काजर कर गे माका, खुशी जाता सांगोंक आतां, पावसा आदी बेगीन ससा. कोणाचे? म्हणजे न्ही, जितूचे गजार. काजराची प्राय म्हाका भरली म्हणटना माय म्हाका दुसूंक लागली काजराची चिंतना. कितेंय जावं ही पुरा चिंतना पोदां जितून 100 वर्सां आदी गायलेली गाय. कितेंय जावं आज जितूच्या रोसाक बोवड संभ्रम सक्कट वाड्या घरां, कुटुंबादारां, इश्ट मंत्र सक्कट सांगता मेळ्ळ्यात. आनी जितूच्या रोसाक ओजें तांणी थंयसर आसा केलां. ओजांचो पुरुशव हांगासर येता मोगचनो बसले कडे तावनूच बेंडाना ताळयांच्या शिवरान सक्कट ओजां घरांक, ओजांच्या पुरुशवाक हांगासर आमी स्वागत करच्याक आयतीन जावया. मोगचनो कार्यांत वांटेले जाल्ले मनादीक बाप डॉमिनिक वाज मुखल्या कार्यान दिवेतले. 2 ताळयो बेगार बापांक आमी दिवया. तांच्या मोगाक आमी देव बरें करूं म्हणया. Come on, आम्ही संतोष पावया. इल्लोसो संभ्रम चलया. 2 गट्ट थाळयो दिवया. सक्कड वो जंगरांग हांगासर स्वागत करया.
कुठे तुंगुरु देऊन नयो वोळा उतरून वोजी हाडून आयल्या माटवाच्या दारा सैऱ्या धैर्याने बांधली कुटुंबादारांनी हाडली वोजी घेऊन पावल्या माटवाच्या दारा ये घरच्या यजमान्या हो म्हणतात का तुमच्या रोसाच्या संभ्रमाक सैर्या धैर्यानी इष्टामंत्राने कुटुंबाच्यानी शेजारच्यानी तयार केली वोजी घेऊन माटवाच्या बागलारी येऊन पावल्या म्हणतात का भोस संतोष झाला का आमका आम्ही माटवा भितर येऊयात गे मोगान स्वागत करता तुमका येऊया येऊयात काय पुरा असत नाही सक्कड वजांगरांग घेऊन मुखार सरा कमान दोन गट्ट थालियो मोगचनो सक्कड वजांगरांग रोसा करियाक वोजी हन्नतात सक्कड दायजी गोत्रा कमान ओकेत बसते नका संभ्रमान आम्ही मांडले जाऊया दोन गट्टी थाळी होती कमान इल्लेशे हलोन दोलोन कमान वाव कसले अपूर्वाय ओ मामा कसा आहे केता राहिलंय आत्ता पावलंय घ्या हा हा कमान इल्लेशे येस या मोठवा भीतर या वारे वाह कमान हय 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 Wow, come on. हब्बा ये गुरकारामा वा ये वो जे पळोना पळय हा हे आमच्या घरच्या यजमानाचे काळीज हा सकाळी परा फुल ना वय गे तशें फुल ना वय जायचे भारी खुशी झाली आता का? रोज म्हणताना यजमानीचे काळीज फुला जेत ने फुलांत ने वय हा आईल्यात मरे पुरा हा पावल्यात ने आले रे ते 4-5 द्री घेऊन गेले रे पदरी आयल्यात म्हणाले माझ्याकडे पटल्या नात गी कंच्या मेळाचे ते कुत्रा पदरी आयल्यात म्हणाले माझ्याकडे कंच्या मेळाचे म्हणून सांगले रे बरं आलं कोणा दिसला नात नांद गे पण एक उलो दी पळ्या नंगा टंका कशा आपण माका कळना आता पदर आपने कळना गे कळना हे म्युझिक गॅलरी येतात कोणा कळांग कोण गे Habibi, come to the stage. हबीबी काही कोणचा पदरा बाबा तो अरे आयलेत ने आईले ताळ्या ओ ये बाईले पदरा हे लंप्या मनी अडीजे गे लंप्या होता का दिसता सिस्टर यासा ಒಟ್ಟುಕು
एकलो कापुचिनी असा कापुचिनी वय पुरा साथ दोलो बो पावले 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 पावली ने वय वय आता पहिले सक्कड पावल्या सक्कड वजा घरांगर यजमान पान पडू दाग देऊन स्वागत करता स्वीकार करशे आदगी खंडित खंडित गुरु यजमान यजमान मुखार सरचे वाडे गुरकाराक वजाच्या गुरकाराक पान पडू दाग देऊन स्वागत करचे सक्कड वजा घरांक पान पडू दागायला म्हणतात सर वजा आडल्याच्या तर्फे पान पडूत का समान स्वीकार करता आणि देव बरे करो म्हणता देव बरे करो देव बरे करो यजमाने यजमान्या सांग गुरकारामा वो जी पळेले कितले आयल्यान म्हणून वय मुडे पळेले मुडे आता बापून आणि वयल्यात हा आता मुड्याक एक हात दिजने वय गुरु यजमान तयार असा वय मुडो देवून वजी देवून चाक हा आयतो असा यजमान इल्ले मुखार यजमान इल्ले मुखार सरचे बापू मुखार ये मुडो देवायचने हा अरे लो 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 लो, सगळं घालला का? लो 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 मुडो वोन मांड्याचे 2 केसी जडल्यात पाप देव इल्ल्या बरीत कुशीक दोरल्यार बरं हाडले तेंत दोगांनी हात दिवन वय इल्ले इल्ले कुशीक दोरल्यार बरं हाडले अरे एकाच तातून दुखलीत आता जाऊन दे आता पुरा वजी आडली आम्ही इल्ले कुशीक दोरले सादर करूंक कसा अरे ते खांटी हातान तू दोरल्यार जालाय वय येस तैन दोरा सक्कड वजी साइडीन पुरा दोरा तयार केल्या वजी धरूंक आमकां मस्त काम आसा मागीर म्हणे हा सांग गुरकारामा आता एक नाच सादर करूंक आसा हा वजी आयल्यांत वजी खाल हाडल्यात म्हणून आमी सांगितले ये मॅक्विनाच्या हातांत काल हाडलें गुत्तू ना म्हाका आता मॅक्विन कोण कारण मॅक्विनाचो जितूचो भाऊ पण काल हाडले रे मॅक्विनान बोबली हाडली गे तेव्हा म्हणजे कोणाची हाडली रे जाऊन दे बँड करता यारात घे बंडकर रेडी यार प्रेमनगरांत गम्मत असा Come on. आमच्या जन्यामाच्या पुता सोरोसो प्रेमनगरांत गम्मत असा आज आमच्या पिट्टीबाईच्या पुता सोरोसो यजमानीचे काळीज बुल्ला हास मटवांत बोरल्या वोजांची रास इज्जमासो इंदासोरो बज्जमासो बिंडासो अलिसमासो अणससोरो कलिसमासो कासो सोरो हे तुझ्या मासो दुकर आणि बोस्त्या मासो बोकरो बिज्जू बायची बोबळी आणि बाबिया माची बिमली येम्मी बायची बिंडी सोला येल्ला बायची यापुला जिल्ली मावशेची तोशी हे मटवाच्या अंगणा रास पोडल्या वोजांची प्रेमनगरांत गम्मत असा आज आमच्या जन्यामाच्या पुता सोरोसो प्रेमनगरांत गम्मत असा आज आमच्या पिट्टीबाईच्या पुता सोरोसो यजमानीचे काळीस बुल्लास मटवांत बोरल्या वोजांची रास गसपरामसो गडाई पावला मग्गूबाईची मोगी पावल्या तेजूबाईची तेंडली आणि दुलसीनबाईची दुधी नेल्लूचे नारळ आणि पल्लूबाईची पोपला अल्लीबाईचे आवळे आणि कातूबाईचे कुवळे पोडवळामाचे पोडवळे आणि अबटामाचे आंबाडे लुसी मावशेची लोसून हे मटवाच्या अंगणा रास पोडल्या वोजांची नव्या सैरा नेमकात कुमकरीचे म्हणून विनंती नाच सादर करू मुखारी येत नवऱ्यानुसार आपण अडी जणांका Come on. Hey. Come on.
ओजाची. कमॉन सत्ता सांगा गो. हब्बा गुरकरमा एक नाच झालो भारी बरं झालं वय. ना. आणि इले नाचो का ने वय हा येस माने हा सांग गुरकरमा. आता आम्ही ओजी अण्णायल्याने हा आदली पुरा ओजी कशी हाडटाली कशी हाडटली. आणि आता इतली मलगडी तांका गोत्ताल्यारी आमच्या तरणाट्यांक गोत्ता आसानाने आता सो काळत तो सोन्या मामा. तशें हांव एक सांगता हा एका 1000 रुपयार सांगता हा जायत गे जायत. खुशी जाता सांगोंक म्हाका तुमचे मुखार मलगड्यांनी ओजी आडची आदली रिवाज. खुशी जाता सांगोंक म्हाका तुमचे मुखार मलगड्यांनी ओजी हाडची आदली रिवाज. ओजे बांदता मावळो सावकार हांव जाला ओजा गुरकार. मुडो गडाय रांदय म्हणून बाटी कांट बर आम्ही पळले आयल्या वजार. आदी वजे बांदताले वडा मजेन हाडताले वकलांचे ते ववयताले. खडग सुमान दुकोर बांधून गरनाळ्यो मारून बेंडा तोंबोरार हाडताले. आदी वजे बांदताले वडा मजेन हाडताले वकलांचे ते ववयताले. खडग सुमान दुकोर बांधून गरनाळ्यो मारून बेंडा तोंबोरार हाडताले. गाणा गाणा वाणा वाटताली गाना गाना गायन करताली. मोरये मायक तेर्स वव्यो वेर्स म्हणटाना माटवांत रांदाप करताली. रोसा दिसा बाई कडे दुकोर मारताले पहिले तासून गोळो चिरताले. मिरया पिठो सिंदाप घालून इल्ले रांदताना हितलान थोडे कंट्री मारताले. रोसा दिसा बाई कडे दुकोर मारताले पहिले तासून गोळो चिरताले. मिरया पिठो सिंदाप घालून इल्ले रांदताना हितलान थोडे कंट्री मारताले. हे कंट्री बँड माटवांत आसताले दादले बायला सगळे नाचताले. नाचपाच्या जोशार कोणार दिश्ट सोयताना चेडे चेडवांक लाईन मारताले. आता साहेब आमकां सगळे पळोवंक मेळना आयची पिळगी करूंक ते नेना. जालान जावचे सगळे आता सालान जाताना देखपा खातीर ही प्रदर्शना. हे यजमाने भारी बरं झालं यजमान्या. हा भारी खुशी झाली. अरे बँडकार उठलेत एक लहान सुनास परत्यान. हे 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 Hey, come on, Zakta. Hey, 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 woo, hey, hey, हा वाव किती सबाई किती अपूर्बाई गुरकरमा. काही गेलोय भारी सबाई झाली. भारी बरं झालं. भारी बरं झालं तुमका सोबले झाले गट्ट ताळी होती तादगी मोगाचनो. येस थँक्यू. आणखी नाच करू का आणखी नाच करू का मस्त काम असतात गम्मत करू कसा वय जी तुझं रोज भो गम्मत जायचं. खंडित ये आता तुमका पुरो झालं पूर्ण जमते ही सारची गजाल की आणि आका काल इथं लागल्या की पडे काल बीबी ताची बस बीबी हा कष्टी अंगासा जाऊन दे तान खंडित लागल्या कितेही जाऊन तुमका वय. ताण लागल्या म्हणून घरच्या यजमाना कळीत हा. असा देखून त्याने पहिल्यांदा रेडी करून वय की. दौडला. वय ते काय घरच्या यजमान- पूर्ण धरले म्हणतात त्यांत की ते पोंदा अरे आणि बाप्पू अंत काले करून दौरले. माडा मुलांतले पूर्ण दौरलेंगे माडा मुळांतले तू मामा देव देव बरं करो, देव बरं बरं करो, वय, वय, वय. घरचा यजमान मुखार सरचे कोंप्र वजासो मान हांगसर स्वीकार करसो. सर वजा आडल्याच्या तर्फे वजासो मान स्वीकार करताना घरच्याच मनाक देव बरे करू म्हणता. देव बरे करू. आम्ही या ज्ञानी
मस्त Thank काम you. असा. देव बरें करूं. Yes. इतले बरे ओजे हाडल्यान अजित एक गेडी इतले बरे ओजे हाडल्यान खरें ताकी एक संतोष जायचें वय. परत एक गेडी बरें मुखार हांव 3, 2, 1 म्हणटा लाऊड चियर टू जितू जायत गे खंडीत. जमतें कितले व्हडल्यान जाल्यार दितलें कम ऑन हियर वी गो 3, 2, 1 थँक्यू सो मच थँक्यू सो देव मच बरें करूं, देव बरें दाई करूं. जंगोत्रांनी दैकन हांगासर रावचे लक्षिल्या कुटुंबादारांनी उरल्यानी सक्कड दैकन तुमचे बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता दाई जी गोत्रा लक्षिली सैरी दैकन हांगासर रावचे थोडो वांटो आसा उरल्या सक्तांनी दैकन बसका स्वीकार करच्याक विनंती आसा पण दैजी मंद्री आदळो कन्ने कुवाळो नार्ल सक्कड मुखार हाडा पळ्या सक्कड ब्लू गल्ली एक फोटो कटच्याक होरे ताची आशा आसा दैजी गोत्रा हांगासर रावा इल्ले इशिनेया कम ऑन ब्लू स्क्वॉड पद्र्यापानी जॉइन जायत गे म्हणून पद्र्यापानी सिस्टर थँक यू सो मच दैकन बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता दैकन मंद्री कुवाळो आदळो कन्या सक्कड हांगासर हाडच्याक विनंती करता सक्कड दाईच्या गोत्रणी दैकन हांगासर मुखार येवचे कोंकण शरांत जल्म घेवन कोंकणी मायेचे वारें सेवन कोंकणी शरांत लानवट जाल्ली आमी भागीस सई रोसाची संस्कृती ग्रेस्त संस्कृती यस कोंकणी मातयेंत आसा थोडी संस्कृतीचो वांटो हांगासर सोलून वरच्याक कुटुंबादारां आशेतात काय सगळची येजमान पिडीबाई देखील तुम्ही हांगासर येवचे सक्कड दाई जंगोत्रणी एक गडभर मुखार येवच्याक विनंती करता दाईजी म्हळ्यार बापायचें कुटुंब गोत्रा म्हळ्यार आवयचें कुटुंब दोन्ही कुटुंबांनी मोगान हांगासर मुखार येवचे थोडो वांटो आसा या खुशेन या थोडी या खुशेन या सक्कड दाई जंगोत्रणी मुखार येवच्याक विनंती करता भोव अपुरबायचो वांटो ज्या घरांत ज्या कुटुंबांत रोस काजार आसा त्या कुटुंबांत सक्कड कुटुंबादारां सांगाता मेळून हो दबो जसो लयतली नार्ल बेतून कुवाळो कातरून संभ्रम मुखारसून व्हरतले सांकेतीक तरान हांगासर ते सोलोवन व्हरच्याक आयती आसात आनी कोणी दाईजी गोत्रा आसात जाल्यार दैकन मुखार येवच्याक विनंती करता दाईजी गोत्रांनी दैकर्न इल्ले मुखार येवचे हो संभ्रम हांगासर सोलोवन व्हरचो दाईजी गोत्रा तयार आसात गे रेडी गे ना गे एक आपुरबायेची ओवी आसा मुगसो कांडून मुगाची केली दाळ कुटमान मोगाळ आमचो होरेत बाब वै गे काले संजर चा पिवनांत गे हांवे एक ओवी म्हळे मुगसो कांडून मुगाची केली दाळ कुटमान मोगाळ आमचो होरेत बाब वै गे वै कुटमान मोगाळ जितू आयचो होरेत बाब देखून इतली जाणां हांगासर कुटुंबाचे हांगासर आसा तर पयलो वांटो आसा नार्ल बेतचो वांटो नार्ल आनी कोयते घरचो येजमान दैकर मुखार सरचे आनी बापल्याच्या हाती दिवचे दाईजी मुखार सरतात हांगासर मानेस विन्सेंट कोरेया आनी मानेस रोनाल्ड कोरेया घरचो येजमान मुखार सरता आनी दाईजांच्या हातांत नारळ आनी कोयती हांगासर मानान आनी गौरवान हांगासर दिता बापलो मानेस विन्सेंट कोरेया मुखार सरता नारळ घेता आनी हांगासर मावशी गय आसा दाईजां गय आसात ते बाऊल हातांत काडून घेवचे यश बापलो आयतो आसा नारळ ताणें हातीन घेतला त्या नारळ
फोडून हांगासर संभ्रम मुखार सरोवच्या आयतो आसा. कमान हियर वी गो. दोन गट्ट ताळयो बापल्याक हांगासर. बसली एक दोन गट्ट ताळयो दिया. आमचो संभ्रम आमचो करून घेवया. कमान. बाप्पूक बारीक खुशी झाले. काल झाले बाप्पू पळय वळी जितूक दाखय पळय सगळ्यांक दाखयलें जितूक दाखव नाही तुवें. जितू कशी आहात रे जितो? बरी आहात गे. काले काले बाप्पू काले म्हणटाय चेरको चेरको तू काय चेडू गे. अरे त्या कुशीन चेडू म्हणटात. ओके कितेंय जाऊ चेरको वा चेडू हांगासर बापल्यान भोव बरें करण नारळ हांगासर बेतला. देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मुखलो वांटो आसा गोत्रां पैकी कुवाळो कथन संभ्रम मुखारसून वरच्याक हांगासर मनेस रिचर्ड डिकोना गोत्रां पैकी मुखार सरता आनी हांगासर कुवाळो हातीन घेवन तो कुटके करता. जितून सांगलो ओडलो गे धाकटो जितो ओडलो गे धाकटो नाही गे. कमान जितून स्पेशली कुवाळो आयतो गेला. कमान दोन गट्टी ताळयो. माम भारी हुशारा. कमान व्हेरी गुड. अपूर्वाय सुकुवाळो. बाप्पा म्हणटा मावळे कुवाळ्या बरीतात गे. या कितेंय जावं हांगासर देव बरें करूं म्हणटा कुवाळो कतरन भोव अपूर्बायचो संभ्रम मुखारसून वेल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक मावळो आयलो. वा व्हेरी गुड. कमॉन दोन गट्ट ताळयो दिये. व्हेरी गुड थँक्यू देव बरें करूं. तर मुखार आयिल्ल्या सकट दायज गोत्रालेक मोगाची विनंती आसा. बापल्यान दोन वळीन तो नारळ केला आनी एकलो मावळो आसा. येस कमान ताके दोन ताळयो दिवचे तुम्ही. कमान व्हेरी गुड. येस जितो आता तितल्यो कितल्यो शिरो जाल्यात लेकर पळया. कितल्यो शिरो जाल्यात? 5 शिरो जाल्यात. म्हजी व्हडली माय म्हणटली कितल्यो कुवाळ्याच्यो शिरो जाता तितली भुरगीं जातात. येस थँक्यू देव बरें करूं. मुखार आयिल्ल्या सकट दायज गोत्रालेक मोगाची विनंती आसा. नारळ हातीन घेवचो कांचो आनी संभ्रम मुखारसून वरचे. सकट दायजांनी पहिले मुखारसूनचे त्या उपरांत सक्तांनी मुखारसून नारळ कंचाक विनंती करता. कमान दोघांनी मुखार सरचे. वेगीन मुखार सरचे. नारळ कंचो. कमान दोघां मुखार या. फोटोक मुखार पळया. पटल्यान आलेले वगत रावचे नाका. दोन गट्ट ताळयो दिवच्यो. संभ्रम आमचो. कमान आणि कोण असा मुखार सरचे.
वाव, दोन गट्ट ताळयो, कमान. पाठी वसा नाका, तेंच रावा. रोज पिळूंक आसा, तेंच रावा. कमान. इल्ले मुखार पळया, मुखार पळया. पाठी वसा नाका, तेंच रावा. रोज पिळूंक आसा, पाठी वसा नाकात. जालेंगे कोणी बाकी आसा जाल्यार मुखार सरचें. जालेंगे आसात या. Where is Macwin? Macwin गया, come on. दोन गट्ट ताळयो हो रे ताच्या भावाक, Macwin. सगळ्यांचे झाले म्हणजे जालेंगे. या सगळ्यांनी जाल्यानंतर अकर एक पिटी बाय, कमान. आवय मुखार सरले हांगासर बसले, गट्ट ताळयो दिया पण पुताच्या रोसाक हांगासर. कमान पिडबाई. सगळ्यांचो नारळ कांतून झालो. दाईच्या गोत्रा मोगान मुखार सरल्यांत तांचो मोग हांगासर आसा. त्या देखून तुम्ही मुखार सरचे. दाईच्या गोत्रांनी कांतलेलो नारळ तुम्ही हातीन घेवनसो तो आरावन नेरावन जितूच्या रोसाक अपुट्ट रोस आयतो करचो. मेलसीबाई मुखार सरता हांगासर. सकट दाईच्या गोत्रांनी कांतलेलो नारळ ती हातीन घेता. Yes, thank you. मेलसी भाई, ये जॉन बाबूजीन तुका जोग जलपता कहीं प्रवासाक म्हण आपण येल्लेंगे सुमार वर्ष आधी येल्लेंगे. ओके, जोग जलपता वयर तावन सकेल म्हणसर कशें दुधा परी उदक वळटा पळय तशेंच आतां रोस वळोंक जाय. जायत गे, कम ऑन, हियर वी गो. दोन गट्ट ताळयो दिवया. मेलसी भाई आपल्या पुताच्या जितनाच्या रोसाक आपूण रोस ती काडटा. गट्ट ताळयो, कम ऑन. आणि एक मोठे. Very good. Thank you. Thank you. Thank you. देव बरें करूं. बसून आसली तुम्ही हे गट्ट ताळयो दाईच्या गोत्रांक दिचे. मोगान मुखार आयल्यान आणि हो म्हणतो मोगान चलून वेला. सकट दाईच्या गोत्रांक देव बरें करूं म्हणटा. देखून तुमची बसका स्वीकार करच्याक विनंती करता. मेलसीबाई सकट तुमच्या सांगात्याक घेवचे आणि रोस थंयसर आयतो करचो आणि हो रोस त्या रोसाक तुम्ही बरसूंच्याक विनंती आसा. आणि मोगचनो
1000 नारलांतलो एक नारल विंचलो अप्रोसान हांगसर नवचाक 1000 बोगणांतले एक बोगाप विंचले बोवा पुरबायन मात्र मनी सक्रामेंत जोडच्याक आयच्या होरेतान मुखारसून वरूंक आसा रोसची संभ्रमी घडी ती संभ्रमूंक आसा तर होरेताक रोसच्या मुखल्या घडीक हांगसर आयतें करच्याक 12 जण धडे आईच्या होरेतान आयते केल्यात कितले जण आसा देखीन सक्कट धडे एक घडीभर हांगसर मुखार येवच्याक विनंती करता धडे 12 जण धडे तुर्तान मुखार येवच्याक विनंती आसा कितले जण धडे आसा तितले धडे मुखार येवच्याक विनंती करता आणि कोण आसा धडे असल्यार देखून विग्गी मुखार येवच्याक विनंती करता वाव मुखार येयल्ले धडे आसा ते दोन गट्ट थाळयो तांकां दिव्यांगे येस जस्ट एन इंट्रोडक्शन तुमचे ल्हानशें इंट्रोडक्शन करून दिवचें तुमचें नांव सांगचें कितें करतात आनी होरेता कितें जाय जें म्हण सांगल्यार जालें येस म्हजें नांव प्रितम कोरया हांव ओलवंत काम करता आनी हांव जितूचो फर्स्ट कझिन हाय म्हजें नांव जिल्सन हांव मँगलोर काम करना आसा हांव जितूचो फ्रेंड म्हजें नांव सुनीत हांव महिंद्रान काम करना आसा हांव जितूचो फ्रेंड म्हजें नांव जेसन कार्लो हांव कुवेटार काम करना आसा हांव जितूचो बेस्ट फ्रेंड म्हजें नांव जॉस्विन हांव दुबय काम करना आसा हांव जितूचो बेस्ट फ्रेंड म्हजें नांव एस्टन हांव BSc नर्सिंग शिकोन आसा हांव जितूचो फ्रेंड हांव मॅकवेन जितूचो भाव कोडियल काम करना आसा ओके धडे तुमची जबाबदारी आसा होरेताक भितर आपोवन व्हरचें आनी थोड्याच घडयांनी रोसच्या संभ्रमाक आयतें करचें होरेत मुखार सरचें आनी रोसाक आयतें जावचें जे कोणाक रोसाच्यो बोश्यो घरच्या येजमानीन दिल्यात तुमी थंयसर वचून रोसाच्यो बोश्यो घेवच्याक विनंती आसा प्रैक्टिस कर रहे हो 4 महीने में है इसका
आणि मग उद्या आयल्या घडी आईच्या होरेतान सबार दिसांच्या तयारायन राखून रवली घडी आम्ही समेस्तानी मोगान अत्रेगून असली घडी रोसाची ती संभ्रमिक घडी देवाच्या दशांस मलगेड्याच्या बेसावानी भरून रोसाची संभ्रमिक घडी संभ्रमच्याक आईचं होरेत आयतो असा तर आईच्या होरेताक परत सगळ्याक स्वागत करच्या गायतीन जाऊया दोन घट्ट ताळयो देऊया बँडाच्या नदान ताळयांच्या शिवरान आईच्या होरेताक स्वागत करूया थंयसर असा स्त्रियो हातीन घेवन तेल आणि रोस तांकांय स्वागत करचे कमान कमान दोन घट्ट ताळयो साइडीन रावा ते साइडीन रावा थँक्यू देव बरें करूं आणि मोगोचन होरेत आयतो जाला बापल्याचे बेसांव घेवन रोसाची बसका आपणावच्याक विनंती करता बापलो मानेस विन्सेंट कोरया देखन तुम्ही मुखार सरचे होरेताक बेसांव दिवचे बुजांग धरन रोसाच्या बसकेर तुम्ही बसवचे मुगान मुखार सरता बापलो होरेताक बेसांव दिवन रोसाच्या बसकेर बसयता ओडले बेसांव दिता कमान दोन गट्ट ताळयो आयच्या होरेताक संभ्रम हांगासर मुखार सर वेता देडे बसचे मॅक्विन तुका बेसांव दिवंक कोण येना बसचे येस दोन चेरां दिया चेअर्स आणि मग चलो हांगासर जितूसो रोस भोव गद्दळायन जाय जाय गम्मत जाय जाय अशी आमची समेस्तांची आशा वैमो नांगे वैमो तर आम्ही कितें करी जाय वगेत बसा जाय ना वयो गाय जाय वेर्स गाय जाय त्या देखून मोगाची विनंती करता जे कोणाक वयो कळीत आसात वेर्स कळीत आसात हांगासर होरेताच्या फाटल्यान येवन सक्कड फ्रेंड्सांनी रावच्या होरेतान मोगान विनंती केल्या स्त्रियांनी ह्या कुशीन रावचे या त्या कुशीन रावचे त्या कुशीक वचा देखन येस आती रावा येस सक्कड होरेताचे फ्रेंड्स काही आसात होरेताच्या फाटल्यान रावच्याक ताणें विनंती केल्या सक्कड कमान सक्कड होरेताचे मोगाचे इश्ट वव्यो गावच्यानी देखन मोगान मुखार येवच्याक विनंती करता बो मोगाच्यो वव्यो गावंक आसात थंयसर फाटल्यान वसा त्या कुशीन वसा होरेताचे फ्रेंड्स जे कोण आसात देखन वेगळी मुखार येवच्याक विनंती करता तीन कोळवण्यो हांगासर मोगाच्यो आज रोज कोण असो कोण असो पेद्दाक ते गुत्तू नांगे म्हणून चिंतिनाका आता मी किती सारलेंगे म्हळ्यार जितू आसा हांगासर देडे सोबीत ड्रेस घालून आयल्यात युनिफॉर्म घालून आयल्यात तांकां रोज पुसूंक ना आज जितूक मात्र रोस पुसूंक दुसरे रोस आमकां मोगासो त्या देखून हांगासर रोस मेळो करचो नाका देखून मेळो करचो नाका आणि तिसऱ्यान जे कोण रोस पुसूंक मुखार येता तांणी पुसचो मात्र अकरेक वतल्यार जालो आणि कोण फ्रेंड्स आसात जितूच्या बकलेक रावच्याक विनंती करता जितूचे फ्रेंड्स कोण आसात येस कमान तर मग चलो हांगासर प्रारंभ जाता जितूच्या रोसाचो संभ्रम महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरी संता कुरपेच्या दिसा हांगा रुसू केला ओवे संता कुरपेच्या दिसा हंगार सुकेला महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा स्पिरीत संता कुरपेच्या दिसा हांगा रुसू केला ओवे संता कुरपेच्या दिसा हंगार सुकेला दिंबी आमी मारया संता कुरू काड्या
कृपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी कृपा आम्ही माग्या आमच्या जेजू लागी दिंबी आमी मार्या सांता कुरू काड्या कृपा आमी माग्या आमच्या जेजू लागी ओवे माग्या कृपा आम्ही माग्या आमच्या जेजू लागी आप्रोसू काढ बोरिला बांका पहिलो मान तुका सर्गेच्या देवा बापा ओवे बांका पहिलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा आप्रोसू काढ बोरिला बांका पहिलो मान तुका सर्गेच्या देवा बापा ओवे बांका पहिलो मान तुका सर्गीच्या देवा बापा बेसाव मागून होरेत बसला बांका दिसर लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर ओवे बांका दिसर लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर बेसाव मागून होरेत बसला बांका दिसरे लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर ओवे बांका दिसत लावन सर्गा जेजू आकाशी माडनार्ल खूब यार तेला सो कुरीस होरेतच्या कपलार ओवे कुब्यार तेला सो कुरी सोरिताच्या कपालार आकाशी माडनार्ल खूब यार तेला सो कुरीस होरेतच्या कपलार ओवे कुब्यार तेला सो कुरी सोरिताच्या कपालार तेला वर्णी नारलेल तेल मेल चार तेंबे तेल होरेतच्या कानी घाल ओवे मेल चार तेंबे तेल होरिताच्या कानी घाल तेला वर्णी नारलेल तेल मेल चार तेंबे तेल होरेतच्या कानी घाल ओवे मेल चार तेंबे तेल होरिताच्या कानी घाल कानी घाले तेल म्हणून कपली काढलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेता बेसाव देव ओवे कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेताक बेसावंक दीत कानी घाले तेल म्हणून कपली काढलो कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेता बेसाव देव ओवे कुरीस वैंकुटीसो जेजू क्रिस्त होरेताक बेसावंक दीत रोसुसू काढला देडा कांडी येसो उबे रावून पळयता पुत्र मोरयेसो ओवे कांडी येसो उबे रावून पळयता पुत्र मोरयेसो रोसुसू काढला देडा कांडी येसो उबे रावून पळयता पुत्र मोरयेसो ओवे कांडी येसो उबे रावून पळयता पुत्र मोरयेसो या गरीसो यजमानी कईंगा गेला चेरेला सहित बाळ मोरये काढून गेला ओवे गेला चेरेला सहित बाळ मोरये काढून गेला या गरसो यजमानी कईंगा गेला चेरेला सहित बाळ मोरये काढून गेला ओवे गेला चेरेला सहित बाळ मोरये काढून गेला मेज मांडून मेजार दवरला गलास सरगार झाला उल्हास होरेता पूर्वजांक तुझ्या ओवे सरगार झाला उल्हास होरता पूर्वजांक तुझ्या मेज मांडून मेजार दवरला गलास सरगार झाला उल्हास होरेता पूर्वजांक तुझ्या ओवे कलस सरगार झाला उल्हास होरता पूर्वजांक तुझ्या रोसुसू पुसून तेंडल्या मुळा नाणया एक उतार जणया तुमच्या पूर्वजांक ओवे नानया एक उतर जाणया तांच्या पूर्वजांक रोसुसू पुसून तेंडल्या मुळा नाणया एक उतर जणया तांच्या पूर्वजांक ओवे नानया एक उतर जाणया तांच्या पूर्वजांक सकळी कडली आबोली संजेर बाबुली अल्मा पावुली याही रोस लागी ओवे बाबुली अल्मा पावुली आई रोसा लागी सकळी कडली फुलां संजेर बाबुली
अल्मा पावुली यही रुसलागी ओवे बावुली अल्मा पावली आई रसालागी बोकराच्या मासाक रोसाचे पळे आवय बापायन केलो उपकार चिंतून पळले ओवे पळे आवय बापायन केल्लो उपकार चिंतून पळे बोकऱ्याच्या मासाक रोसाचे पळे आवय बापायन केलो उपकार चिंतून पळले ओवे पळे आवय बापायन केल्लो उपकार अप्रुसची वाटली धवी घी उजवी पयलो रोसू लयता होरता आवय तुजी ओवे उजवी पयलो रोसू लायता हरता आवय तू अप्रुसची वाटली धवी घी उजवी पयलो रोसू लयता होरता आवय तुजी ओवे उजवी पयलो रोसू लायता हरता आवय तुजी घरा मुखल्या आंब्यार तोरांसो गोसू मोगासो रुसू हरता बापाईसो ओवे गोसू मोगासो रोसू हरता बापईसो बापई रुसू पुसता मोनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या कुटुंबादारांनी फुडाराक देकर मुखार सरचे कुटुंबादारांनी बापले आकयो मम्मियो मावळे देकर मुखार सन रोज पुस्तक विनंती करता नंडेन गालेलोंचे जावो गलता दोसो बापू पुस्ता रोज पुसून जाऊन फाटल्यान येवन रावचे ओवे दोसू बापू पुसता रोसू हरता नीट बोस नंडेन गालेलोंचे जावो गलता दोसो बापू पुस्ता रोसो हरता निट बोस ओवे दोसू बापू पुस्ता रोसू हरता नीट बोस बजोडीच्या गाद्यार पडला आड रुकू निट बोसंकू हरताक पेंकाड दूक ओवे रुकू नीट बोसंकू हरताक पेंकाड दूक बजोडीच्या गाद्यार पडला आड रुकू निट बोसंकू जितनाक पेंकाड दूक ओवे दुकू निट बोसंकू हरताक पेंकाड दूक उदे उदे दिसा उदे तना तमसो संद्रे मासो अरसो अमसो होरेत बाब ओवे तमसो संद्रे मासो आरसो आमसो हरेत बाब उदे उदे दिसा उदे तना तमसो संद्रे मासो अरसो अमसो होरेत बाब ओवे तमसो संद्रे मासो आरसो दुमसो हरेत बाब बंगार दोरूंक आसा एक लॉकर रोसाक बसल्या जोकर हरता देडे तुझे ओवे लॉकर रोसाक बसल्या जोकर हरता देडे तुझे बंगार दोरूंक आसा एक लॉकर रोसाक बसल्या जोकर हरता देडे तुझे ओवे लॉकर बसल्या जोकर हरता देडे तुझे मुंबईतून सुटले बस वसून पावले कांडाला थोडेपुटी सोडटा बंडाला आमसो रेत बाब ओवे कांडला थोडे पोटी सोडता बंडला हरेत बाब मुंबईतून सुटले बस वसून पावले कांडाला थोडेपुटी सोडटा बंडाला आमसो रेत बाब ओवे कंडला सदाई सोट्टा बंडला आमसो होरेत बाब एक तांती म्हणून कोंबी दुलयता तोंडा कैले उलयता आमचो रेत बाब दुलयता तोंडा कैले उलयता आमचो होरेत बाब एकत तांती म्हणून कोंबी दुलयता तोंडा कैले उलयता आमचो रेत बाब ओवे दुलयता तोंडा कैले उलयता आमचो होरेत बाब तापयला कायली रोसाच्या वनेक घटनो जालो जड सराब तिके सड आमच्या ओरेताक ओवे जड सर बिल्ली सड आमच्या होरेताक रोसाच्या वनाक घटनो जालो जड सराब तिके सड आमच्या ओरेताक ओवे जड सर बिल्ली सड आमच्या होरेताक तापयल्या कायलीर करूंक घाल्या बाकरी इल्लो सड पोकरी आमचो हरेत बाब ओवे पोकरी इल्लो सड पोकरी आमचो होरेत बाब तापयल्या कायलीर करूंक घाल्या बाकरी इल्लो सड पोकरी आमचो हरेत बाब लुसो पोकरी आमचो होरेत बाब 800 चकी वडले कार ओमनी आडनावाचा चिमणी आमच्या ओरेताक ओवे ओमनी आडनावू चिमणी आमच्या होरेताक मारुती 800 चकी वडले कार ओमनी
आडनावासा चिमणी आमच्यावर येताक ओवे उमनी आडनावू चिमणी आमच्या होरेताक रोसाच्या रान्नीक लाया तरी सोंटो अर्दय बुरया वांटो मॅक्युनाच्या काजराक ओवे सुंटो अर्दो दोबरा वंटो मॅक्विनच्या काजराक रोसाच्या रान्नीक लाया तरी सोंटो अर्द बुरया वांटो मॅक्युनाच्या काजराक रसचारनिक दवोरिला मांडो भितर आसा हांडो मॅक्विनाच्या काजराक ओवे हांडो भितर आसा मांडो मॅक्विनाच्या काजराक बापायची बहीण म्हाका लेखता आकई हांडो आसा जाल्यार म्हाका तिके दाखय ओवे आकई हांडो आसा जाल्यार म्हाका तिके दाखय आवयची बहीण म्हाका लागता मावशी आज तू रावशी हांडो पळोवन वेशी ओवे मावशी आज तर रावशी हांडो पळोवन ದನದ ಹಾಲಿಗಿಂತ ಎಮ್ಮೆ ಹಾಲು ದಪ್ಪ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಗ ಓವೆ ದಪ್ಪ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಗ ದನದ ಹಾಲಿಗಿಂತ ಎಮ್ಮೆ ಹಾಲು ದಪ್ಪ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಗ ಮುಂದಿನ ವರ್ಷ ಅಪ್ಪ ನಮ್ಮ ಮಧುಮಗ बजोडी मारली गांठ बचप्यां जालें ठामो अप्पा जाल्यार जावं फिल्या जोडता हांव ओवे टाऊ आप्पा जाल्यार फिल्यात जोडता हांव पॅन्टाच्या बोल्सांत मेळ्ळें एक नाणें पिल्यात जोडचें जवळीं भुरगीं जाल्यार पिल्यात जोडचें कोणे ओवे नाणे जवळी जाल्यार पिल्यात जोडचें कोणे पॅन्टाच्या बोल्सांत मेळ्ळें एक नाणें जवळीं भुरगीं जाल्यार पिल्यात जोडचें कोणे ओवे नाणे जवळी भुरगीं जाल्यार पिल्यात जोडचें आमच्या घरा लक्षी आसा एक काका जवळी भुरगीं जाल्यार एक म्हाका एक तुका ओवे काका जवळी भुरगीं जाल्यार म्हाका एक तुका तुळव्या भाशेंत सुताक म्हणटात बक्क पिल्यात जोडचें हक्क व्हंकलेच्या कुटुंबाच्यांक ओवे बक फिल्यात जोडचें हक्क व्हंकलेच्या कुटुंबांक तुळव्या भाशेंत सुंबाक म्हणटात बक्क पिल्यात जोडचें हक्क व्हंकलेच्या कुटुंबाच्यांक ओवे हक्क फिल्या जोडचें हक्क कुटुंबाच्या कुटुंबाक आमच्या वाळांत मासली चिटी पिटी उडता लोरेनाक चिंतून जितू आमचो मिट्यो मारता ओवे मरता लोरेनाक चिंतून जितू मिट्यो मारता आमच्या वाळांत मासली चिटी पिटी उडता लोरेनाक चिंतून जितू आमचो मिट्यो मारता ओवे मरता लोरेनाक चिंतून जितू मिट्यो तीन मारता पुटी बसलो तीन पुटी उठलो साडो मोला येतना जितनसो मुंडो सुटलो ओवे उठलो साडो मोलायतना जितनासो मुंडो सुटलो तीन पुटी बसलो तीन पुटी उठलो साडो मोला येतना जितनसो मुंडो सुटलो ओवे उठलो सांडो मोलायतना जितनासो मंडो सुटलो बाकू रोसो पुसता मोनान कितें चिंता रोसासो कर्स हांव पळयता म्हणटा ओवे चिंता रोसासो कर्स हांव पळयता म्हणटा आमच्या हितल्यांत उडोवन गेलो सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या होरेतासो ओवे सोसो उतरा फुडे हासो आमच्या होरेतासो अप्रोसच्या वाटलेक मुयांच्यो हरी आयावो नारी सोगी रसुलाया ओवे हरी आयावो नारी सोगी रोसलाया अप्रोसच्या वाटलेक मुयांच्यो हरी आयावो नारी सोगी रसुलाया ओवे हरी आयावो नारी सोगी रसुलाया आमच्या घरा पटल्यान उबोन गेलो वाघ उतरा फुडे मोगू आमच्या होरेताक ओवे राग उतरा फुडे मोगू आमच्या होरेताक आमच्या घरा पटल्यान उडोन गेलो वाघ उतरा फुडे राग आमच्या होरेताक ओवे वाग उतरा फुडे राग आमच्या होरेताक पोरू लायली वाल औंदून जालें ताड सोबीत आसा खाड आमच्या होरेताचे ओवे ताड सोबीत आसा काड आमच्या होरेताचे पोरू लायली वाड
वाल औंदू जाले ताड सोबितासा खाड आमच्या होरेताचे सोबितासा काड आमच्या होरेताचे आमच्या माडाक आसा एक कुबो गट मुठ उबो आमचो होरेत बाब ओवे कुबो गट मोठो उबो आमचो होरेत बाब आमच्या माडाक आसा एक कुबो गट मुठ उबो आमचो होरेत बाब ओवे कुबो गट मोठो उबो आमचो होरेत बाब रोषाचे रान्नी कट्ट्यान सो फुग विसरू नाका मोग आवय बापयसो ओवे फुग विसर नाका मोग आवय बापयसो रोसाचे रान्नी कट्ट्यान सो फुग विसरू नाका मोग आवय बापयसो ओवे फुग विसर नाका मोग आवय बापयसो आमच्या हितल्यांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात पुरवारेस पेराक ओवे पात उजवो दी हात पुरवारेस पेराक आमच्या हितल्यांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात पुरवारेस पेराक ओवे पात उजवो दी हात पुरवारेस पेराक गरजेच्या ओडत्यान फुल्ल्यान ती दुत्रा पाद्रीन विसरची उतरां पुरवा वै म्हूण ओवे दुतरां पाद्री विसरथी उतरां परवा वै मोन कुलशेखरच्या पेंटेन विकूंक घाला जिरें दी देवा बिरें आमच्या होरेताक ओवे बिरें दी देवा बिरें आमच्या होरेताक कुलशेखरच्या पेंटेन विकून घाला जिरें दी देवा बिरें आमच्या होरेताक ओवे जिरें दी देवा बिरें आमच्या होरेताक गेल्या सप्ताह जळार ऍपल आंबा सेडार आमचो होरेत बाप ओवे जळार ऍपल आंबा सेडार आमचो होरेत बाब सांजेर हितला गेल्या सप्ताह जळार ऍपल आंबा सेडार आमचो होरेत बाब ओवे जळार ऍपल आंबा सेडार आमचो होरेत इस्कोलाक वेतना टिचरीन दिली कड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या होरेताची ओवे कड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या इस्कोलाक होरेताची वेतना टिचरीन दिली कड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या होरेताची ओवे कड्डी आतां भिजली चड्डी आमच्या होरेताक रोषाच्या मट टिचरीन बरोवंक दिली कड्डी घाल्या जिपनातली चड्डी आमच्या होरेतान ओवे कड्डी गेल्या जिपनातली चड्डी आमच्या होरेतान दाखो मुड्डून केलो तसो वाईन आयच्यान सोडू जितू चेडवांक मारची लायन ओवे वाईन आयच्यान सोडू जितू चेडवांक मारची लायन दाखो मुड्डून केलो तसो वाईन आयच्यान सोडू जितू चेडवांक मारची लायन ओवे वाईन आयच्यान सोडू जितू चेडवांक मारची लायन तुळव्या भाशेन बागलाक म्हणटात कास आवय कायला मास पुताक काजार म्हूण ओवे कास आवय कायला मास पुताक काजार म्हूण तुळव्या भाशेंत पयशांक म्हणटात कास आवय कायला मास पुताक काजार म्हूण ओवे कास आवय कायला मास पुताक काजार म्हूण तुळव्या भाशेन बागलाक म्हणटात बाकील अर्दो वकील होरेता बापय तुजो ओवे बाकील अर्दो वकील होरेता बापय तुजो तुळव्या भाशेन बागलाक म्हणटात बाकील अर्दो वकील होरेता बापय तुजो ओवे बाकील अर्दो वकील होरेता बापय तुजो वीरपण्णाक पोलिसांनी मारलो गुळो काजार म्हणून जितन जाला 100 किलो ओवे गुळो काजार म्हणून जितून जाला 100 किलो वीरपण्णाक पोलिसांनी मारलो गुळो काजार म्हणून जितन जाला 100 किलो ओवे गुळो काजार म्हणून जितन 100 किलो कड्याचे पेंटेन विकूंक घाला जिरे तुका कोणे सांगलें तो जाला म्हूण 100 किलो ओवे किलो तुका कोणे सांगलें तो 100 किलो म्हणून कोडयाळच्या पेटेन विकूंक घाला आंगलें तुका कोणे सांगलें तो जाला 100 किलो म्हूण ओवे सांगलें तुका कोणे सांगलें तो 100 किलो म्हणून जितनाच्या घरा वचूंक वांकडी तिंकडी वाट बेश्टे मारली फोटो तो 100 किलो जाला म्हणून ओवे वाट बेश्टे मारली फोटो तो 100
किलो जाला म्हणून जितनाच्या घरा वचून असा बांकडी तिंकडी वाट बेश्टे मारली फोटो तो 100 किलो जाला म्हणून ओबे वाट बेश्टे मारली फोटो तो 100 किलो जाला म्हणून दनपराच्या निस्त्याक बुरसून गेले आले तुका कितें जालें ताणें तशें सांगल्यान ओबे आले तुका कितें जालें ताणें तशें सांगल्यार दनपराच्या निस्त्याक बुरसून गेले आले तुका कितें जालें ताणें तशें सांगल्यान ओबे आले तुका कितें जालें ताणें तशें सांगल्यार बारे काटपडू बॉम्बे बिच्चोडू देवेर मे चोडू एंकले ना मधमायेन ओबे बिच्चोडू देवेर मे चोडू एकला मधमायान बारे काटपडू बॉम्बे बिच्चोडू देवेर मे चोडू एंकले ना मधमायेन ओबे बिच्चोडू देवेर मे विनंती करता नोबिया सैर्यानी मोगान मुखार येवन चाक आनी होरेताक रोज पुसचाक रोसाळपण सांतले भायर काडले गरे आता रोस पुसतात आमचे नवे सैरे ओबे गरे आता रोसू पुसतात आमचे नवे सैरे रोसाळपण सांतले भायर काडले गरे आता रोस पुसतात आमचे नवे सैरे ओबे गरे आता रोसू पुसतात आमचे नवे सैरे सकाळी काडले दूध सांजेर जाले दही जितू चिंचार पडला पुरवानी चेंकय ओबे दही जितू चिंचार पडला परवानी चेंकय सकाळी काडले दूध सांजेर जाले दही जितू चिंचार पडला पुरवानी चेंकय ओबे दही जितू चिंता परवा रोसा जेवणाक शीत केला कजे नव्या सैर्यानी रोस पुसचे होरेता भाग तुझे होवे कजे नव्या सैर्यानी रोस पुसचे होरेता भाग तुझे रोसा जेवणाक शीत केला कजे नव्या सैर्यानी रोस पुसचे होरेता भाग तुझे होवे कजे नव्या सैर्यानी रोस पुसचे होरेता भाग गाद्या तुझे घालून सारे मेरे एक मारू करे बचपेचे वारे जितना जिवाक बोरे होवे कोरे बचपेचे वारे जितनाक जिवाक बोरे लियांडर काही असले रे एक लियांडर करे बचपेचे वारे जितना जिवाक बोरे होवे कोरे बचपेचे वारे जितनाक जिवाक बोरे भाताच्या राशीर कोंबेन दवरला तांती विंसून काढला मोती आमच्या होरेतान ओबे तांती विंसून काढला मोती आमच्या होरेतान भाताच्या राशीर कोंबेन दवरला तांती विंसून काढला मोती आमच्या होरेतान ओबे तांती विंसून काढला मोती आमच्या होरेतान झाडारासची वाल तांतू आसा तेंडली जितना काजार म्हणून गांवची चेडवा रडली ओबे तेंडली जितना काजार म्हणून गावची चेडवा रडली झाडारासच्या वाले तांतू आसा तेंडली जितना काजार म्हणून कोडयाळची चेडवा रडली ओबे तेंडली जितना काजार म्हणून कोड्याची चेडवा कजेचो तांदूर नीर शिजया रटच्या चेडवांक बुजया आमच्या होरेताच्या होवे शिजया रडच्या चेडवांक बुजया आमच्या होरेताच्या कोजो तांदू बारीक उजार सिजया रटच्या चेडवांक बुजया मुळा होरेतान ओबे शिजया रटच्या चेडवांक बुजया मुळा होरेतान कोजो तांदू बारीक उजार सिजया रटच्या चेडवांक बुजया मुळा होरेतान ओबे शिजया रटच्या चेडवांक बुजया मुळा होरेतान आमच्या शेजारा असा नावून ताचे वळटी पाल्या मारता पलटी आमचो होरेत बाब होवे वळटी पाल्या मारता पलटी आमचो होरेत बाब आमच्या शेजारा असा नावून ताचे वळटी पूर्व मालटा मारता पलटी आमचो होरेत बाब ओवे वळटी पूर्व मारता पलटी आमचो सकाळी कडले दूध संजेर जाले दही तुवें केल्ल्या बरी तोय करता खंय होवे दही तुवें केल्ल्या बरी तोय करता सकाळी कडले दूध संजेर जाले दही तुवें फालटी केल्ल्या बरीच तोय करता खंय ओवे दही तुवें केल्ल्या बरीच तोय
करता कै आमच्या शेजारा असा दरकस पाल्या पुरवां करता सर्कस आमचो वरेत बाब ओवे दरकस पुरवां करता सर्कस आमचो वरेत बाब आमच्या शेजारा असा एक दरकस पुरवां करता सर्कस आमचो वरेत बाब आमच्या गोट्यांत बांधून गाल्यात गायो 12 जावं दीत बायो आमच्या होरेताक ओवे गायो 12 जावं दीत बायो आमच्या होरेताक आमच्या गोट्यांत बांधून गाल्यात गायो 12 जावं दीत बायो आमच्या होरेताक ओवे गायो 12 जावं दीत बायो आमच्या होरेताक टिप टिप बरसा पाणी जितन नम्मेर जोणी जितनांक येता आज औंकारपणी जितन नांकू बेता आज औंकवार पोनी टिप टिप बरसा पाणी जितन नम्मेर जोणी जितनांक येता आज औंकारपणी ओवे जॉनी जितन नांकू बेता आज औंकवार अकरे पोनी सवलो जेंगोणाक रोज पुसूंक आसा देखील मुखार येवच्याक विनंती करता उदक तापयला खर नावक उदक तापयला खर कोडो नावक येता रेडो आमचो रेत बाब ओवे कोडो नावक येता रेडो आमचो होरेत बाब गोयावेचे वाटे खणेरीचे पीक खणेरीचे पीक मुद्ये वयले तीक रेविवा आमचो होरेत बाब मुदी वयले तीक रेविवा आमचो होरेत बाब लांबू सांकळेसो दिवो माळियेसो दिवो माळियेसो राया कुळियेसो कुंवर रेविवा आमचो होरेत बाब राया कुळियेसो होरेत रे बाबा आमचो होरेत बाब पडलाचे ते खुशीन वाळून आसा दर्यो वाळून आसा दर्यो रूपान दिसता सूर्यो रेविवा आमचो होरेत बाब रूपान दिसता सूर्यो रेविवा आमचो होरेत बाब मांडस ते वोतूंक जाई केळंबा कोलो जाई केळंबा कोलो शेगुणाचो सोलो रेविवा आमचो होरेत बाब शेगुणाचो सोलो रेविवा आमचो होरेत बाब यजमान्याच्या दोऱ्याक दवरिलो चिरो दवरिलो चिरो रूपान दिसता हिरो रेविवा आमचो होरेत बाब रूपान दिसता हिरो रेविवा आमचो होरेत बाब रोसाच्या ह्या माटवान सैरी जमल्यान खास सैरी जमल्यान खास मैपासाची रास रेविवा आमचो होरेत बाब मैपासाची रास रेविवा आमचो होरेत बाब तांब्याचे ते बाणी उदक तापयिला उदक तापयिला नौकुआ पयिला रेविवा आमच्या होरेताक नौकुआ पयिला रेविवा आमच्या होरेताक दर्याच्या त्या लारा सत्री फुलय मोरा सत्री फुलय मोरा नौकुआ पोन वोरा रेविवा
आमच्या होरेताक नौकू आपून उरा रे विवा आमच्या होरेताक आपटलें तारू आदळ्ळें चिकोला आदळ्ळें चिकोला हात धनु वकला विवा आमच्या होरेताक हात धरून वकला रे विवा आमच्या होरेताक गोवान सोतो उंडो तुपान तापयला तुपान तापयला नव्या सैर्यांक आपयला विवा ह्या इमांचे लागी नव्या सैर्यांक आपयला विवा ह्या इमांचे लागी रुखार पिकला पोणोस मोळी बोता गाई मुळी बोता गाई माठवान बोलता राई रे विवा वरे तापय तुझो माठवान बोलता राई रे विवा वरे तापय तुझो रुखार पिकला पोणोस पांट्यार बोलता चान्यो पांट्यार बोलता चान्यो माठवान बोलता राणी रे विवा वरता आवय तुझी माठवान बोलता राणी रे विवा वरता आवय तुझी गुलोबाच्या झाडार ताळवेर फुला बोंगो ताळवेर फुला बोंगो उजवाडासो कामोरे विवा आमचो वरे बाब उजवाडासो कांबोरे विवा आमचो होरेत बाब घरा मुखल्या झाडार पिकला एक आनस पिकला एक आनस शेगुणाचो कणस रे विवा आमचो होरेत बाब शेगुणाचो कणस रे विवा आमचो होरेत बाब गोया देडे एका बराबरीतल्यान उठचें आनी होरेताक रोस पुसचो हांतोळलेलो लेस हांतोळलो पयले मागवेन लेस पवित्रपणाचो बेस रे विवा तुझ्या काजारासो पवित्रपणाचो भेस रे विवा मागवेन तुझ्या बेगीन उठचें काजारासो होरेताक रोस पुसचो घरा पाटल्या रानान उडोन सकट देडे रोस पुसचो आनी पटल्यान येवन रावचें उडोन गेलो कोलो पाद्रीक बेसो चलो रे विवा काजार कसो जाता पाद्रीक बेसो चलो रे विवा काजार कसो जाता रोसो पुसून जालो पुगेट्यो पुटया फुगेट्यो फुटया बेंडा वासपान उठया विवा आमच्या होरेताक बेंडावास पार उठया विवा आमच्या होरेताक मिलावाचे कोयते चिंचेचे तोरू चिंचेचे ते तोरू वोव्यो मुळ्या वोवळ्यांक रे विवा देवो बरें कोरू ओयो मोळ्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें करू ह्या घरच्या येजम्यान्याक विवा देव बरें कोरू देव बरें कोरू हांगा जमलेल्या वोवळ्यांक रे विवा देव बरें कोरू
हांगा जमलेल्या सोमेश्टांक पिवा देव बरें करूं. विनंती करता देडे मुखार सरचे आणि होरेताक नाऊंचाक आपोवन व्हरचें. दुबायच्या त्या रायाक म्हणटात शेक, म्हणटात शेक. आतां जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होरेताक. आता जाता अभिषेक रे विवा आमच्या होरेताक. देडे देकर मुखार सरचे आणि होरेताक नाऊंचाक आपोवन व्हरचें. आणि मोगचनो आमच्या मोगाच्या जितूचो रोस वोविया वेरसनी सजोन आमच्या रोसाची संस्कृतीचो स्वाद वोवळ्यांक पावयल्या सक्कड मोगाच्या वोवळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बसली आमी वोवियो म्हणल्या सक्कड वोवळ्यांक एक दोन घट्ट ताळयो दिव्यांगी. थँक्यू, देव बरें करूं. भोव अपुर्बेच्यो वोवियो गायिल्ल्या सक्कड वोवळ्यांक परत देव बरें करूं म्हणटा. आणि मोगचनो थोडो वेळ आसा, थोडें पिवन थोडें मनोरंजन. ओवर टू रेगो केटरर्स. सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो. सुजलागो फुगलागो तुझ्या बाराला सोर मारून गो. आयची आयस बायची आयस बाटली काबार कोण घरा वतलो गो. सुजलागो फुगलागो मजे जाताय की नाही मिस. नाव दूंग सोडटा मजे जाताय की नाही मिस. सांच माता वस्त कपाक सगळे सातूय दीस. सांच माता वस्त कपाक सगळे सातूय दीस. सुजलागो फुगलागो तुझ्या बारार हांव सोरो मारून गो. सुजलागो फुगलागो तुझ्या बारार हांव सोरो मारून गो. आयची आयस बायची आयस बाटली गाभार कोण घरा वतलो गो. सुजलागो फुगलागो चिंता म्हाका दायच्या मागीर पयशे जावं काबार. चिंता म्हाका दायच्या मागीर पयशे जावं काबार. मात भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार. मात भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार. सुजलागो फुगलागो सुजलागो. मोगचनो तुमचे पिवन थंयसर तुमी सेवन आसतनाच एक ल्हानशें मनोरंजन हांगासर एक नाच दखतलें पल आमचे सवय आसा. मुखार सरचे एक नाच हांगासर सादर करचो. हात खाली आसा जाल्यार दोन घट्ट ताळयो ताका दिव्यांगी. इल्लेशें फाटी येस डीजे अजित येस. I see Lucy, Lucy, Lucy.
చిక్కి చిక్కి లక్కి చుమ్ రప్ చిక్కి లక్కి చిక్కి చిక్కి లక్కి చిక్కి చుమ్ పక్క చిక్కి లక్కి చిక్కి చిక్కి లక్కి చుమ్ రప్ చిక్కి లక్కి చిక్కి చిక్కి లక్కి చిక్కి చుమ్ मैं ख्वाबों की शहजादी मैं हूँ हर दिल पे छाई मैं ख्वाबों की शहजादी मैं हूँ हर दिल पे छाई बादल है मेरी धरती बिजली मेरी अंगड़ाई बिजली गिराने मैं हूँ आई बिजली गिराने मैं हूँ आई कहती है मुझको हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई ఇంతకన్నా మంచి పోలికేది నాకు తట్టలేదు గాని అమ్మో ఈ లవ్ అనేది బబ్లు గమ్ము అంటుకున్నదంటే పోదు నమ్ము ముందు నుంచి అందరన్న మాటే గాని మళ్ళీ అంటున్నానే అమ్ము ఇది చెప్పకుండా వచ్చే తుమ్ము ప్రేమ నా పలేవు నన్ను నమ్ము ఎటగానే ఎదురు చూపుకి తగినట్టుగా నువ్వు బదులు చెబితివే అరే దేవుడా లోపటే పిల్లడాంట దగ్గరై నన్ను చేరదీస్తివే బుట్ట బొమ్మ నన్ను చుట్టుకుంటివే జిందగీకే అడ్డ బొమ్మై జంట కట్టుకుంటివే బుట్ట బొమ్మ నన్ను చుట్టుకుంటివే జిందగీకే అడ్డ బొమ్మై జంట కట్టుకుంటివే நாடின் நன்மகனே பொன்மகனே முத்தாயவனே இன்னும் சூரியனும் சந்திரனும் முன்னாயவனே காலம் காத்து வச்ச ரக்ஷகனே சிம்ஹாரகனே எங்கள் கண்ணனாய் வந்தவனே பயமே மாறிப்போ நீ அண்ணன் வந்தால் தும்பிட்டு நெல்ல இருட்டில் சிட்டி வாழும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்ல இவனை தொழுவானா என்னும் ஜனத்தில் காலம் எடுத்து வச்சால் சொர்க்கம் போலும் மன்னர் ನಿದೆಂತುಲಿಲ್ಲಿ ಸಂತಾನಲಿಲ್ಲಿ ಸೊಗಡನೆ ರೇತಿಸ್ತಪೊಳು ಮೋಜನ್ಸುಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡೆಲ್ಪ ನೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆಂತುಲಿಲ್ಲಿ ಸಂತಾನಲಿಲ್ಲಿ ಸೊಗಡನೆ ರೇತಿಸ್ತಪೊಳು ಮೋಜನ್ಸುಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡೆಲ್ಪ ನೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮೋಜನ್ಸುಲಿಲ್ಲಿ माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो
माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो Wow, what a wonderful dance. How was the dance, Sangarema? How was the dance? Wow, हात केले असले परत एक गट्ट ताळी होती आपल्या. येस, तुझे फुल नाव किती रे बेटा? पर्ल लैरा नजरेत. पर्ल लैरा नजरेत. कंचे क्लासेस शिकताय? थर्ड. कंचे इस्कालांत? सेंट एलोशियस गोंजागा स्कूल. ओके, सेंट एलोशियस गोंजागा स्कूल. व्हाट झाले अपरांत किती जाऊन कशे येताय रे बेटा? डान्सर जाऊन कशे येता? किती जाऊन डान्सर जाऊनची शती असा. हेतून गट्ट ताळी होता का दिव्यांगे? येस, ओके, थँक्यू. आता सॉरी पर्ल तली मस्त जाणां भुरगीं आहात. कितले जाणां भुरगीं आसात एक गडीवर मुखार आपल्या. तुमकां सॉफ्ट ड्रिंक्स आनी सर्व जावना. 5 मिनट आसात. ताचे पयले तुम्ही सगळा हांगा येया पळय. कितले जाणां भुरगीं आसात? एक ल्हानसो खेळ आसा. प्लीज कम, प्लीज कम. ऑल द किड्स या सगळ भुरग्यांक मुखार धाडा पळय. ಮಸ್ತ್ ಜನ ಬುರ್ಗಿ ಆಸಾತ್. ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳಿದ್ದಾರೆ ಎಲ್ರಿಗೂ ಎದುರು ಕಳಿಸಿ ನೋಡುವ. ರೈಟ್, ಫಾಸ್ಟ್. ಲೆಟ್ಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ಕ್ವಿಕ್ ಗೇಮ್. ಕಮ್ ಆನ್. राईट, आणि कोणी येऊनचे आसात ते याळे लहान भुरगीं बसून आसात. या रे पुता या. केत लहान भुरगीं? एक प्रायमरीची 7th स्टँडर्ड म्हणून. ये रे बाबा, येत गे. वड ना आता 7th म्हणून सांगतो ये. राईट, आणि कोणी येऊनचे आसात? आणि कोणी येऊनचे आसात? ये रे पुता. राईट, कम ऑन. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. एक लहानशी क्लास तर करी येत म्हणा. बरी आहात भुरगे? राईट, ओके. यू विल हॅव अ गेम. एक लहानसो गेम असा. खेळतात गे? खेळतात गे? नांगी? आर यू रेडी? आर यू ऑल रेडी? Yes, now before we start the game, there's one condition. A condition asa. You'll have to dance. Zaidgi? Right? But you song na. Right? Yes, come on. Ajit, let's have some fine music. Come on. Come on, come on, come on. Bosili ille se tali hoti apne sange ille encourage kara. Come on. See here, come on. Come on. Go there. Come this side. Come on. Anga badha. Sit. Sakta. Yes. Come on everyone. Sakta nahi kari the. Angare ma ek step shike. Ek step shike. Come on. Adu parlan ke liye bari kari the. Kar da diye. Come on. Say. Very good. Come on. Woo. Don't tell you dear. Come on. Sit down. Arre वाह. Yes. Okay. Fine. Thank you, Ajit. DJ Ajit आगे एक दोन गट्ट ताळी होती आपल्या. Thank you. Right. Now, there is a short game. Right? A game. मस्त जण आसात देखून क्विक गेम खेळयता. ओके? तुम्ही हांगासर साधारण एक 600 जण आसात. राईट? तांदूळ एक 300 जण दादले मनीस आहात. काय गे? तुम्ही कोण आसरशी जाय जाल्यार वसा. कोण आसरशी जाय जाल्यार वसा. And you will have to get me a belt. And whoever gets the longest belt will get a prize. Come on. Come on. You have only 1 minute. You have only 1 minute. Right. Very good. Come on. Right. 30 seconds more. 30 seconds more. Come on. 30 seconds more. Superb. Come on.
That's so lovely. Oh. राव रे पुत्ता राव आणि काढून गेला. Yes, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and okay, low रे पुत्ता, low. Yes. Okay. आणि कोणी येऊनची असात कोणी बेल्ट मिळो ना बेळो म्हजेकडे एक बेल्ट राईट ओके मेळ्ळें म्हण सगळ्यांक मेळो ना रे पुता येस पण या चेरक्याक कोणी एक बेल्ट दिया पळय पाप उडलतो सोदून खंय मेळो ना हांगे अरे हांगा दिता रे रे पुता हांगा आसा ओके आतां बेल्ट पाप बेल्ट धरून की तांकां तांच्या वरनी ओडा लांबा नांगी पुता पापाके कोणाचे बेल्ट मेळो ना कोणी आसा की पळय पाप आळे ते अंकल आसा आळे पळय पाप ओस रे पुता अन्ने टेन्शन कर नाका आळे ते अंकल दिता ओस अन्ने मागीर ताकाच पाटींदी घरा वचोंका अंकलाक राईट ओके आता बेल्ट वयर धरा पळय घट्ट धरा पळय कोणाचे लंब आसा पळय राईट येस हांगा एक लंब दिसता म्हाका पळय हांगाय आसा ना ओके तुझे ल्हान रे पुता पळय अच्छा की लंब हे म्हज्या की लांब आगी म्हणून अच्छा की लंब बेल्ट कोणाचे पळय आसा की हांगा ना तुम्ही पाटी वसा कोणाचे मोठे आसा पाटी वस रे पुता पाटी वसन बेल्ट दिया तुम्ही घरावर नाकात येस ना रे पुता लहान आसा आणि कोणाचे लांब पळय ना ओके राईट ना लहान आसा लहान ओके येस तुझे पळय रे पुता येस पाप तो उडोल तोंड घेऊन येला खंयचे लांब रे हा ये लांबा जाय तू बस इथे बस लांब आसा ओके येस हे कोण हाडले रे पुता तुझे नाव कितें रिशल कोणाचे बेल्ट हाडले तुवें खंय आसा अंकल तुमचें नाव कितें स्टॅनी नव्या सैऱ्या पैकी माने स्टॅनी आणि हेल्प केला त्या चेडवाक आणि बेल्ट खंय मेळना सांगशात ओके कितेंय जावं हांगासर हे इनाम वता तुमचें नाव कितें म्हळें पता रिशल तूं वोट जातना कितें जावं कशें थंय रे सीए जाता गे ओके कितेंय जावं तेगे घट्ट ताळयो दिवया हे त्या अंकलाक ते दी जायत गे येस थँक्यू देव बरें करूं काइंडली एन्जॉय विथ द ड्रिंक
थँक्यू देव बरें करूं. रॉयल ब्रास बँड भोव अपुरबायचे बँड आवाज हांगासर हातकल्ली आसा जाल्यार 2 ताळयो तांकां आमी दिवया. थँक्यू देव बरें करूं. आनी मोगाचेनो संपूर्ण सोमुकलो वांटो जावन थंयसर कॉस्मिक्स कॉकटेल अँड मॉकटेल काउंटर थंयसर ओपन जाता. जेंकोना कॉकटेल आनी मॉकटेल जाय देखून थंयसर गर्दी करिनाकात. एका बराबर एकल्यांनी थंयसर वेचे आनी कॉकटेल मॉकटेल कॉस्मिक्स मँगलोर हांची रूस देखून साक्षाक तुमचे लागीं विनंती करता. देखून ग्लास हेशन तेशन दवरनाकात. चेराच्या पोंदा लिपोवन दवरनाकात. देखून हांगासर येताना देखून ग्लास दिया तांकां. देखून तेय हांगा दवरनाकात. नितळाई सांबाळी जाय म्हूण तुमचे लागीं मोगाची विनंती हांव करता. आनी ह्या वेळार हांगासर आनी एक नाच आसा. मुखार सरचे हातकली आसा जाल्यार 2 ताळयो. येस कम ऑन. कॉकटेल मॉकटेल काउंटर ओपन आसा. देखून तुमी थंयसर वेचाक विनंती आसा. Are you ready? Check this out. Mident lily, sakana lily, saglani re dista podo mujens lily. धड़धड़ता काळज मुझे लेना, तुझे ते रूप सोयताना, तुझे विणे संसार ना, लीना ओ लीना ओ लीना. धड़धड़ता काळज मुझे लेना, तुझे ते रूप सोयताना, तुझे विणे संसार ना, लीना ओ लीना ओ लीना. चुंबलका बँड वाजवता, मका तुका हका टका नसो गुटेता. चुंबलका बँड वाजवता, मका तुका हका टका नसो गुटेता. ये गो बाये ये गोपाल मका के, नस गो बाये चुंबलका चुम. एक बाहे डान्स मारूया, सगळा हसून नसताना आम्ही नाचूया. ओढणा बाये हौशी कळेना, एका दिसा एका सल्यान म्हाका दोळो मोडिलो रे तसोच तोंडार हांसूय हाडिल्लो. हांवें कशी दाखोवंक ना, हांवें ताका आपोवंक ना, तसो म्हजी शेमटी तशें फाटल्यान आयिल्लो. हाजी रे कसली पिडा, म्हाका जाता घडा घडा, तोरे म्हज्या फाटाफाट येता, कोणी ताचे धुकळे मोडा. हाजी रे कसली पिडा, म्हाका जाता घडा घडा, तोरे म्हज्या फाटाफाट येता, कोणी ताचे धुकळे मोडा. रातचे राणांत आमच्या रोटात कोले, दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात चोले. रातचे राणांत आमच्या रोटात कोले, दिसाचे गावात फेवड्यो घालतात चोले. सगळी रात न्हिदना मात, सान्नां वडे करून उकडून दवरला भात. सगळी रात न्हिदना मात, सान्नां वडे करून उकडून दवरला भात. हो मांडो गोंयचो कोरो, नाचो कितलो बरो, उरबाटारो वाजल्यारच पुरो. हो मांडो गोंयचो कोरो, नाचो कितलो बरो, उरबाटारो वाजल्यारच पुरो. What a tremendous performance. भोव अपुरबायचे परफॉर्मन्स. नाव कितें रे पुता तुजें? डिझा. तूं खंयच्या क्लासीन शिकताय? 6 खंयच्या इस्कॉलांत? श्री चैतन्य टेक्नो स्कूल. ओके. तुका व्हड जाल्या उपरांत कितें जावंक जाय रे? डान्सर जाता मात गोल आयएएस. 6 वर्सां जाल्या उपरांत कितें जावंक जाय? 6 वर्सां जाता मात गोल आयएएस. 6 वर्सां जाता मात गोल आयएएस. 6 वर्सां जाता मात गोल आयएएस.
गोल IAS असा पण डान्सिंग रावयना म्हणटा दोन गट्ट ताळयो ताका दिव्या ताच्या सोपान जारी जाऊन दे तुझे ओटू अनेकले डान्स करताले ना ते पावताने कशें करता तशेंच ट्राय करना आसलें तें येस व्हॉट इज हर नेम सिमॉन तुजें नांव कितें रे पुता ताकाय एक दोन ताळयो दी आपल्या येस थँक्यू खरें ताचें नांव जालें कितें आगे रेडी आगे ओके 2 मिनिटां जाय कितें 2 मिनिटांनी एक गेम तुमकां क्विक गेम रेडी गे येस Well, Joanna, she runs a country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna. Hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. Give me hope, Joanna. Hope, Joanna, hope before the morning come. I hear she makes all the golden money to buy new weapons any shape of guns. While every mother in a black Soweto fears the killing of another. check परत मोगाचे आपोवणे हांगासर कॉस्मिक्स कॉकटेल अँड मॉकटेल काउंटर थंयसर आयतें आसा देखून तुमी थंयसर वचून तांकां सहकार दिवच्याक विनंती करता तुमच्या मनपसंतीचे पिवन सेवच्याकी तुमकां अवकाश आसा आनी मोगाचे न्हू अंकवारपणाले आपले नान संपोवन परत हांगासर येवच्याक आयचो होरेत जितन आयतो आसा तर एकडे बर बसले कडेन तावनूच ताळयांचो शिवोर आमी ताका दिवया आनी परत आईच्या होरेताक ह्या सोव्याक आमी स्वागत करया कम ऑन दोन गट्ट ताळयो मनीस जॉन कोरेया मेल्सी कोरेया मागे तुम्ही हांगासर येवच्याक विनंती करता मोगचनो अंकवारपणाले आपले नान संपवून प्रसन्न वदन जावन आयज होरेत परत हांगासर आसा खुशी जाली जाल्यार एक दोन गट्ट ताळयो दी आपल्या थँक्यू देव बरें करूं एकच खेळ हांवें हांगासर खेळयल्लो खेळाचे विजेत कोण आसा लंब बेल्ट हाडलें देखून तुमी हांगासर येवन इनाम आपणावच्याक तुमचे लेगीत विनंती करता येस कें आसा विनर ऑफ द गेम देखून मुखार येवचें आनी इनाम तुमी आपणावचें Where is she? Nangi. The winner of the game. काही असा या दोन गट्ट ताळी होता का दिव्या बोवापूर बॅन खेळांत सहकार दिला थँक्यू देव बरें करूं आनी मोगचनो अंकवारपणाची अकरेची सांज अप्रो सन्नाल्ली भोव अपूर्व सांज आनी हांगासर ही रोसाची सांज संभ्रमलेलो आयचो होरेत एका सुत्रान सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणून आशेता हांगासर हजर आसल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं दोन गट्ट ताळयो दिव्या हांगे थँक्यू होरेताचें मुखलें जीवन आनंदन जावं दी अशें आमी आशेवया जितनाच्या ह्या रोसाची सांज सोबोवंक भोव अपूर्बायन आमकां सोमेस्तांक सहकार दिन आसात ट्रुपिक्स फोटोग्राफी अँड व्हिडिओग्राफी भोव अपूर्बायन हांगासर फोटो आनी व्हिडिओ कान आसात तशेंच भोव अपूर्बायचें बँड आवाजप आमकां हांगासर आसा केलां रॉयल ब्रास बँड आलिपादे तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा पिवनाची वेवस्था थंयसर केल्या भोव अपूर्बायचें कॉकटेल आनी मॉकटेल काउंटर दवरून मंगळुरांतले भोव फामाद कॉस्मिक्स मॉकटेल अँड कॉकटेल काउंटर हाचो मालक विल्टन हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा अपूर्बायचे जवान थंयसर आयतें केलां रेगो केटरर्स तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा अपूर्बायचें बॅकड्रॉप आनी इतर सजोवणी हांगासर आसा केल्या रोज अरेंजर्स
तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. अपुरबायचे साऊंड्स हांगासर वदकसून दिल्यात. एंजल साऊंड्स अँड लाईट्स तुमकांय देव बरें करूं. संगीत दिला DJ अजित तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी नव्या सैऱ्यांक भोव मोगान हांगासर वेळार येवन सकट कार्यांत आमकां तुमी सहकार दिला. तुमकां सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर हजर सकता एक मोगाच्यो ताळयो सकट नव्या सैऱ्यांक आमी दिवया आनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणया. तर मोगाचनो सहकार दिला तुमकां सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जितन आनी लॉरेन हांच्या लग्नाचो संभ्रम नोव्हेंबराच्या 30 तारीखेर कोर्डेल फिरगजेंत थंयसर रेस्पेर मीस चलतले. रेस्पेराचे मीस 5:45 कोर्डेल इगर्जेंत. आनी ह्या खातीर होरेत घरच्या आल्तारी मुखार 4 वरांक बेसांव उबो जातलो. होरेताक बेसांव दिवन रेस्पेराक धाडच्याक विनंती केल्या. आनी त्या उपरांत तांच्या लग्नाचो संभ्रम 7 वरांक नोव्हेंबराच्या 30 तारीखेर 7 वरांक कोर्डेल हॉलाच्या उक्त्या मैदानार थंयसर आसतलो. मोगाचे आपोवणे लाभलेले आमी सुमेस्ता वेळार येवन कार्य सोबोवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. मोगाचे मुखली मांडवळ अशी आसतली. रेगो केटरर्स काउंटर रेडी आसा गे? जवान रेडी आसा गे? येस, जवान थंयसर रेडी आसा. कॉस्मिक्स थंयसर कॉकटेल मॉकटेल काउंटर रेडी आसा. ओके. आनी मोगाचे हांगासर एक बरी खबर. वी हॅव अ स्पेशल गेस्ट हियर. जितनाच्या रोसाच्या संभ्रमांत वांटेली जावच्याक एक स्पेशल गेस्ट हांगासर आसा. कॅन यू गेस? कॅन यू प्लीज गेस? होकाल. होकलेचें नांव कितें? लॉरेन. वी हॅव लॉरेन हियर. जितनाची जावची होकाल हांगासर आसा. एक 2 गट्ट ताळयो दिवया. जितन 2 मिनटां मुखार येचे अँड रिसीव. कम ऑन. थंयसर वेचे लॉरेन एकेडी थंयसर राव. Lorraine, special gift to Jitan, come on. Don't get the talio. Yes, thank you. Jitu, आता कशें बघता तुका? मस्त बरें वरता. आता मस्त बरें बघता गे. लॉरेन, थँक यू अँड स्पेशल वेलकम टू यू. परत लॉरेनाक एक गट्ट ताळयो दिवया. सांगात दिवच्याक मोग दिवच्याक हांगासर आयला. लॉरेन तुका देव बरें कर म्हणटा आनी मोगान वेलकम करता. तर मोगाचेनो मुखली मांडवळ अशी आसतली. पयिल्लें जितन आनी लॉरेन मुखार सरतात. नव्या सैऱ्यां संगीत थंय आसलें जवान स्विकार करतात. त्या उपरांत आमी सोमेस्तांनी थंयसर वचून जवान स्विकार करच्याक विनंती करता. विसर नाकात थंयसर कॉस्मिक्स कॉकटेल आनी मॉकटेल काउंटर आसा. बार काउंटरी थंयसर आसा. तुमी थंयसर वचून जवान सेवच्याक विनंती करता. एक गडीभर उबें जावचें. कोणाच्या हातान ग्लास आसा तांणी एक गडीभर सकयल दवरचो आनी जेवणाचेर प्रार्थन आमी मागचें. थंयसर एक गडीभर ग्लास सकयल दवरून जेवणाचेर आशीर्वाद मागच्याक आमी आयतीन जावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मोगाळ बापा, जितनाच्या रोसाच्या ह्या संदर्भी आसा केल्लें हें जवान आतां आमी सेवंक वेता आसतना जवान तयार केल्ल्या रेगो केटरर्स सेवंक वेच्या समय सवेर तुजें आशीर्वाद घाल. हें जवान सेवले वरवीं कुडीची आनी मोतीची भलायकी आमकां लाभय म्हूण आमी मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. विनंती करता गोरचो येजमान देयकर्न मुखार सरचें आनी जेवणाक उदाक दिवच्याक विनंती करता. समेस्त वळ्यांक जितनाच्या रोसा संदर्भी मोगाचे जवान हांगासर आसा केला. गोरचो येजमान मुखार सन जेवणाक उदा दिवच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. सुमेस्तांक जेवणाक उदक आयलें. देव बरें करूं म्हणटात. देखन गोरचो येजमान आनी येजमान दोगांयनी मुखार सरचें आनी नव्या सैऱ्यांक जेवणाक उदाक तें पावोवचें. नव्या सैऱ्यांनी मोगान मुखार सन जेवणाक उदाक घेवच्याक विनंती करता. मोगाचनो 11 वांटो आनी बाकी आसा. हांगासर जबरदस्त नाच आसतलो. बँड आसा. DJ अजित आसा. सो नाचपांत वांटो घेवन हो जितनाचो रोसाचो संभ्रम यादगार करी जे म्हूण मोगाची विनंती हांव करता. वेळ तुमचो, अवकाश तुमचो. कॉकटेल मॉकटेल काउंटर आसा. कॉस्मिक्स थंयसर आसा. तशेंच रेगो केटरर्स थंयसर आसा. कोणाक स्नॅक्स जाय, स्टार्टर्स जाय थंयसर तांणी दवरल्यात.
एंट्रन्साकडे थंयसर दवरल्यात तुमी थंयसर वचून स्टार्टर घेवच्याची विनंती करता. जितन होरेत मुखार सरचे नव्या सेऱ्यांक जेवणाक थंयसर आपूण व्हरचें. आमचो नाकात जे कोणाक आरामसे बसून कॉकटेल मॉकटेल सेवन मागीर जेवणाक वचोंक तुमकां अवकाश आसा. सुदारसून व्हरच्याक तुमचे लागीं विनंती करता. मुकलो वेळ रॉयल ब्रास बँड अल्लिपादे बंटवाल.
मोगाचेनो रोसा संभ्रम दोडतो त्या देखून दोडतो संभ्रम हांगासर तुम्ही तुमचो मोगान करून घेवच्याक विनंती करता जे कोणाक पिवन जाय कॉस्मिक्स मॉकटेल अँड कॉकटेल काउंटर थंयसर ओपन आसा जे कोणाक नाचोंक जाय डान्स फ्लोरी आतां हांगासर ओपन जातले जे कोणाक नाचोंक जाय नाचपाक आनी उक्ते आसा नाचोंक तुमचे लेगी विनंती करता हो वेळ अवकाश आमचो करून घेवचो जितन सरोस अपूर्बायन हांगासर आमी संभ्रमचो थँक्यू मोगाचेनो परत मोगाची विनंती देखन ग्लास हेने तेने दवर नाकात देखन काउंटराक वर्ण दिवच्याक तुमचे लगे विनंती करता देखन ग्लास हेने तेने दवर नाकात नितळाई सांभाळच्याक तुमचे लगे मोगाची विनंती करता थँक्यू
my mind. Hey, happy ride, 'cause Saturday night, all the music be alright. There's party on my mind. 오빤 강남 스타일. You करते पारी शादी ऐसे हो पहली बारी आगे थक जाए तो कहते तो पढ़ ले तो चला चला कह दो मस्ती की खोलो खिड़की ऐसे परवाना करती कदमों को खिड़की दो हाथों को ऊपर दो आगे को बंद कर दो ख्वाब ज्यादा है लगता खुदा का कोई नेक इरादा है कल का फकीरा दिल से है ज्यादा है लगता खुदा का कोई नेक इरादा है प्यारे प्यारे लम्हे प्यारी प्यारी बातें सपनों के दिन है सपनों की रातें
मोग चनू नाचपांगन उक्ते आसा नाच नाचोवन तुमकां उक्ता अवकाश आसा हरेत जितन नव्या सैऱ्यांक घेवन नाच प्रारंभ करच्याक विनंती करता नव्या सैऱ्यांचे जवान जाल्यार हरेत जितन सक्कड नव्या सैऱ्या उठून नाच प्रारंभ करचो उपरांत सक्तांनी नाचपाक मेळच्याक विनंती करता अकरेचो वांटो आसा नाचपाचो वांटो सोबोवच्याक विनंती आसा थँक्यू. A 3 years baby with a black dress. If you find, kindly inform me here. Simon. Her mother is waiting here. A 3 years baby with a black dress. Simon. If you find her any... Yes, thank you. Music. Yes, check. Yeah, party people. I want to see all the friends of Jeetans as well as the cousins on the dance floor. आम्ही पिऊन स्टार्ट करेंगे इल्लो सोरो पिया आगे जाऊन आगे मगिर पिया okay let's start with the track with the इल्लो सोरो पिया. I want to see all the friends as well as cousins on the dance floor. जिक्रा जाऊन चुप कोणी आणतो मुझे फ्रेंड्स मग गोत्ता. It's time to 11 o'clock. चेक मोगचनो एकच अनाउन्समेंट दयकन हात धुवच्याक उदकाची व्यवस्था थंयसर भायर आसा प्लेटी हेने तेने दवर नाकात नितळाई सांबाळा भायर थंयसर काउंटर आसा आनी हात धुवच्याक उदकाची व्यवस्थाय आसा थँक्यू देव बरें करूं. ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಊಡಲ್ ಪನ್ನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆನು मोगाक लागून काळजान मिठा पेटला उजो तुझे विनय सांगू पालवो उजो मोगाक लागून काळजान मिठा पेटला उजो तुझे विनय सांगू पालवो उजो गुलाचो बायेक जाला हांव गुपिजो लोकांक तुजो लायक गुपुजो न्हिदेंत लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून ಎನ್ನ ಹೂಡಲ್ ಪನ್ನೊಂದುಂಟು ಅಲ್ಲೆನ ಕುಡೇರೆ ಮಲ್ಲಿ That's why it'll never work. You
पेंड्रा मोडता पेंड्राच्या त्या रानान तुका लविंग शिकयता ये कातरिना ये कातरिना तुका बायकला सावन माईम बोरता माईम तुका पेंड्रा मोडता पेंड्राच्या त्या रानान तुका लविंग शिकयता रितू आमका एक ग्लास जाय मातार दवर आता नासूंक जाय खंयचे सॉंग सांग I want to see signature type of Jamal. Beyond energy. Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, everybody, Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache.
Yes, party people, I want to see the budget as a friend maker as a Bajpayee on the players of the last floor. Want the really billion alpana? Jitu, kya sir bangara? Illa nashagi. I would say Baba on the dance floor and Deepu, Lauren, inchina Billy. हॅलो 1 मिनिट K19ME 2258 ही गाडी त्या एका गाडीच्या पाटल्यान आठ दवरला K19ME 2258 गाडी नंबर 2258 कार कार
सराचा कोणासोबत A bunch of key bunch. कोणी विसर गेल्यान जाल्यार म्हज्या सगळ्या सकाळ येवचें. सावी कोणाची बाहेर पडल्या. येस डीजे अजित. मौका खास है करनी जश्न की शुरुआत है. आमच्या मुंबईचे मनीष अरे तू तो बॉम्बे साइड अब मेरे डे.
ಕಾಣದಂತೆ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು बजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मन Yes, Purple, this is one request. We are low frequency sounds you're playing. Don't expect the more larger sound. फट लाउली अरे बजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फट लाउली बजने दे धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो என்ன அடிக்கிறீங்க காசு வாங்குறீங்கல்ல வேகமா அடியா மஜாப்பா மஜாப்பா இதா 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 ஏய் ரெடிடா வாடா பாத்தி கம்மி ஓகே Yes, Bobby, we are doing the east to the track. Gleason Allen on the track. DJ. AJ. Check. Chalo, are Santushan request la bus pe check check करा. बस पे बस 5 मिनट काय येता सुट का बस येता माका गोतू ना साहेब आमच्याकडे माईक कधी साहेब काय आमचो 5 मिनिटं भितर बस पेचे बस आता सुट्टेले एंट्रस भितर एंट्रसर वचून राखचे तुम्ही ओके सोमेस्तानी P square बच पे येतल्यांक बस 5 मिनिटांनी थंय जावन सुट्टेलें बच पे येतल्यांक बस एंट्रन्सार 5 मिनिटांनी सुट्टेलें थँक्यू O to band, okay. Gracias.
म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड मांडिनाका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड मांडिनाका हुंदीर मामा आयलो आनी पाची पोना लिपलो हुंदीर मामा आयलो आनी पाची पोना लिपलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो या या माया या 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 माया या
Yes, Papino. High energy. Stretch your leg. Stretch your hand. Stretch over. Jump, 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 jump. Stretch your hand. Jump, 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 jump. Ice one now so pure. Jump, jump, jump. देव बरोबर साऊंड ऑफ झालाय